Honorable members, Honorable Speaker. Speaker sir, under Rule 49(1), carry out the correction of unstar LAQ number 008, tabled by Sri Alexio Lawrence, MLA Curtorim, which was answered on 31/7/24 regarding new jetty at Cortalim. Whether the Department of Fisheries has any plan to privatize the Cortalim jetty, if so, furnish the detail thereof. Answer is no, sir. However, proposed from Deep Sea Fishing and Marketing Cooperative Society Limited is under consideration. Postpone star question. Shri Vijay answer Sardesai. दिल्ले ऑलरेडी, फक्त भितर करेक्शन आशिल्लें कारण there is a Postpone confusion star हेजें question. आशिल्लें. Yes, Speaker sir, Vijay Sardesai. Postpone star LAQ number 3A. Yes. Speaker sir, answer is loaded on the computer. Speaker sir, हो प्रश्न आहा स्ट्रे डॉग्स आनी स्ट्रे कॅटलाचेर. स्ट्रे डॉगाचेर आमी इतलें उलयले आनी मंत्र्यान म्हाका दिसता एक्सरसायज सुरवातूय केल्या, ताजे डायरेक्टरान बी एक मिटिंगूय घेतिल्ली. हांवें तें बाय शिवानी माथूर म्हूण तिका मुखेलमंत्र्याकूय सांगून आनी तुकाय सांगून तिकाय बी थंय एटेंड जा म्हूण सांगिल्ली. स्पीकर सर, टुरिजम मिनिस्टर मानतलो आनी खूब जाण मानतले आनी बेजिकली सगळ्यांनी हावजान म्हणिल्लें आहा की हो स्ट्रे डॉग म्हणटा एक व्हडलो इशू गोंयांत आनी तो सॉल्व जावंक जाय बेगीनतले बेगीन. खूब ताजेर डिस्कशनूय जालें म्हूण हांव तें चड फुडें व्हांवूंक सोदना, पूण एक हांव मुखेलमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता. स्पीकर सर, हें एक मायक्रो लेवलाचेर लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडी म्हणल्यार पंचायत नाल्यार म्युनिसिपालिटी करतली अशें म्हणून तें सॉल्व जावचें ना. सो हाका एक व्हडली चॅलेंज आहा आनी मल्टिपल डिपार्टमेंटाचो रोल हातूंत आसचो पडटलो. म्हणटकर जें आज मेरेन आमी सोल्युशन म्हूण पळयतात तें एक बँडेड कशी, बँडेड लायतात, ल्हान कट पडटकर बँडेड, आनी आमचें solution is at a micro level. We have to try to widen the scope आनी इनवॉल्व मल्टिपल डिपार्टमेंट्स. म्हणून म्हजो एक सजेशन आहा की गोंय जर एक मॉडल स्टेट जातली जी दुसरी स्टेट्स फॉलो करतली जाल्यार आमी हें we have to align this with the Swachh Bharat campaign. Swachh Bharat कॅम्पेनाक पयसो आहा, स्वच्छ भारत कॅम्पेनीन इनवॉल्वमेंट सरकाराचो एक मिशन मोडाचेर आसा. सो स्वच्छ भारत आनीक हें स्ट्रे डॉग इशू हो अलायन करूंक जाय बरोबर. आनी हें जर करतले जाल्यार एसेंब्ली सोंपतकर पसून हाजेर डिस्कशन करूं येता, ओपोजिशन रुलींग बिलींग इनवॉल्व करून एक बरे भशेन एक कितें तरी करूं येता. हें तुवें हें स्ट्रे डॉगाचेर जालें, हाजेर तुजें म्हणणें कितें पयलें? स्पीकर सर, गेल्या ह्या असेंब्लीन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान उतर दिलां की 3 म्हयन्या भितर आमी पॉलिसी हाडटा म्हणून, आनी इमिजिएट 2 दिसांनीच आमी स्टेक होल्डर जे एनजीओज आहा हांकां कन्सल्ट केले, तेंची मिटिंगूय घेतली आनी आमचे प्लॅन आहा की ह्यो जाता तितक्यो बेगीन मिटिंगी घेवन हांव ह्या हावजांच्या आमदाराकूय कॉन्फिडन्सान घेवन तेंचेय सजेशन घेवन आतां सांगलां सजेशन त्या प्रमाणे हावजांच्या सगळ्या मेंबरांची मिटींग घेवन हे जाता तितके बेगीन वर फुटिंगार आमी करपाची आमची तयारी आहा. स्पीकर सर, हांव आतां स्ट्रे डॉगाचें सोडटा, हांव आतां दुसरो येता म्हणटा तो stray cattle. Speaker sir, annexure A जो तुवें म्हाका दिला हातूंत तुवें 32 केसीस लिस्ट केल्या इनवॉल्वींग एक्सिडंट्स इनवॉल्वींग कॅटल. सालसेतीन फक्त 2 केसी. स्पीकर सर, म्हळ्यार अशें हें जो तुजो रिकॉर्ड आहा हो रिकॉर्ड म्हाका तो सारको दिसना. सोड खबर, आतां हाजेर या, मुद्द्याचेर येवया. Speaker sir, in every case listed ड्रायव्हराक fine मारल्या, ड्रायव्हरान व्हरून एक्सिडंट केला, गोरूं रस्त्यार बशिल्लें, ड्रायव्हराक फायन मारल्या, ही हो तुजो एनेक्शर सांगता. सो स्पीकर सर, म्हजो प्रश्न डायरेक्ट आसा की सरकार कॅटल ओनर हाका रिस्पॉन्सिबल धरता कित्याक मुखेलमंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडिल्लो आहा की 25% रोड एक्सिडंट स्ट्रे कॅटला खातीर जाता म्हणून, हें हांवें वाचिल्लें ताजें. सो हांव तुजे कडेन विचारता की जी भटकती गोरवां जी आहा, जी रस्त्यार बसून आसतात, तांचे ओनरांक तुमी रिस्पॉन्सिबल धरतले आनी धरतले जाल्यार कशें धरतले? स्पीकर सर, जे ड्रायव्हरांक एक्सिडंट जाल्या उपरांत फायन मारल्या, हे आमी डेटा सगळो पोलीस डिपार्टमेंटा कडसून घेतला, कारण आमचे कडेन मॅकॅनिजम ना. आनी तें आसल्या कारणान ते पुलिशेन फायन मारल्या, आमच्या डिपार्टमेंटान न्हू. पूण आतां जे एक्सिडंट जाता जेन्ना आमचे कडेन येतले जाल्यार आमचे कडेन खंयचें गोरूं कोणा कडेन आहा हें ना. पूण आमी जे कामधेनू स्किमीनसून जांकां दितले तांकां टॅक आसतलो जाल्यार त्या आमी जांकां सबसिडायज दिता, जावं आमचे कडेन रजिस्टर आहा आनी आमकां तेजी नोंद गावली जाल्यार आमी तेजेर, आमचे कडेन तसो हें ना, कायदो केल्लो ना, पूण तेजेर आमी विचार करुया. म्हणटकर स्पीकर सर, फिगर्स सांगता ताजेर एक अशें येता, 13 लोक भायर पडले गेल्या 5 वर्सान. According to the answer 73 accident जाले. आतां जो खंवसता ताजेर केस घालता तूं. हें this is very odd न्ही? आरे, तो मेला कित्याक? ताजे मदीं एक गाय येवन न्हिदिल्ली. तो मरता, केस ताजेर जाता ना. स्पीकर सर, हाजे खातीर हांव एक मागता, एक जर रिव्यू घेतलो विलेज पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीज, तुज्या आन्सरा प्रमाणे 29 local bodies have made N attempt to remove cattle from the streets. 24-25आंत सातूच local bodies have removed cattle from the street. कितल्यो बॉडीज आहा? 191 पंचायती आहा. कितल्यो? 13 म्युनिसिपालिटी आहा. हातूंत सात लोकल बॉडीज have हें रिमूव्ड the cattle. आमी काडटात आनी लोकल बॉडीचेर घालतात. पयर अर्बन डिवलपमेंट डिमांड्सान हांवें दाखयलें कशें कॅटल पावंड म्हणून मडगांवां पयशे घेता आनी कॅटल पावंडूच ना म्हणून. सो स्पीकर सर, हांगा एक जाता की तूं सारको तुज्या हातान कायदो तितलो स्ट्रॉंग ना. कायदो तूं स्ट्रॉंग करतलो आतां? आतां कांय करूंक मेळना, एसेंब्ली सोंपली. सो तूं कितें करतलो तें म्हाका क्लियर सांग. सांगता तूं, तूं उलय पयलीं. स्पीकर सर, जे रोड एक्सिडंट जाता तसो कायदो स्ट्रॉंग ना, पूण आमी होम डिपार्टमेंट, पुलीस जे डिपार्टमेंट आहा, हे आपल्या कायद्या प्रमाणे ते फायन मारता. पूण जेन्ना आतां प्रश्न वयर येयला, आतां जेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की सातूच हे ज्यो थोड्योच पंचायती करता, ज्यो पंचायती आमी फंडींग करता, एमओयू करून आमी ती गोरवां उखलतात, ते पंचायतो हिशोब आमचे कडेन आसता. ज्यो एमओयू ना तेंचे कडेन आमकां संपर्क येयना. पूण जेन्ना आतां ऑनरेबल एमएलएन सांगल्या प्रमाणे आमी तेजेर कायदो करपाचे जावं कितें वे आवट काडपाचे विचार करता. स्पीकर सर, हेका हांव एड करता. प्रॉब्लेम जाला कितें म्हणजे एक मानादीक आमदारान म्हटलां त्या प्रमाणे गोरवां खातीर कोण तरी स्कुटरीन वता तो किंवा गाडयेन वता तो मरून वता आनी ताजेर केस रजिस्टर्ड जाता, परत ती केस कंटिन्यू उरता. कोणूच ओनर ते आपलें गोरूं म्हणून मागीर फुडें येना. जर एखाद्या गाडयेपणाक गोरूं मरत जाल्यार तो आपलें गोरूं म्हणूं येता, म्हणजे आपली गाय ती, आपलो बैल तो, आनी तेजे आपल्याक आतां तूं पयशे दी म्हणून तो क्लेमूय करता, 25,000 रुपया दी, 50,000, नाजाल्यार तुजी गाडी सोडिना आनी बाबडे भायले कोण आसा जाल्यार तांकां दिवचेंय पडटा. हें सगळें कन्सिडर करून म्हणजे 100% veterinary department, police department आनी लोकल बॉडीज ह्या सगळ्यांक कन्सिडर करून 100% पंचायती आनी अर्बन बॉडी यांच्या कडेन एग्रीमेंट सायन करून घेता. गोशाळा आतां पर्यंत फक्त स काय सात गोशाळा आसा. आमी म्हणटा की हें तशें काम गव्हर्मेंट डायरेक्ट पळोवपाक शकना. त्या खातीर गोशाळा आजुनूय बी जेका ओपन करपाक जाय ताका ज्या जाग्यार जर गव्हर्मेंट जागा आसत जाल्यार गव्हर्मेंट जागा सुद्दां लिजाक दिवन त्यो गोशाळा सुरवात करता, कारण गोरवां आनी कुत्री हे दोनूय खूब मोठे प्रॉब्लेम जे आसा पळय न्ही, हे बिचांचेर आनी रोडाचेर आमकां जावपाक लागलेले आसा. आनी ते कन्सर्न म्हणजे ओनर जो आहा पळय न्ही, ताजेर केस फायल करपाचे हांव प्रोविजन्स कितें आसा पळय न्हू, ती पळोवन म्हणजे ताजेर फायल करपाक सुरवात करपाक जाय हांव सांगता. नाजाल्यार जाला कितें, आतां पयलीं फक्त आमची लोकल गायी आनी बैल हे सोडटाले, आतां आमच्यो कामधेनूच्यो गायी ज्यो आहा पळय न्ही घेतल्या, त्यो सुद्दां आतां सोडपाक लागलेले. म्हणजे दूद काडून कित्याक जाल्यार सोडटात? तांकां कित्याक सोडटात? ते सोडटात म्हणजे कशें आसा ते, दूद काडलें काय ना, दूद काडलें काय सोडून दिल्यो. म्हणजे एक्चुली हांवें त्या खातीर म्हणलां, आमी निदान कामधेनूच्यो गायो आहा पळय, जेची जर गाय मेळ्ळी ते आमकां ओनर तेजो लोकेट जाता. ताका चीप लायिल्ली आसता. नाही, हा. कानाक चीप लायल्ली, ताका हांवें फुडली स्कीम दिवपाची बंद केला. तें नोटिफिकेशन तो काडटा. तेजी गाय जर आमकां रोडार किंवा भायर मेळ्ळी जाल्यार ताका हेन्स फोर्थ कामधेनूची स्किमूय मेळची ना आनी कामधेनूच्यो गायी तेज्यो घेतल्या त्यो आमी रिवर्ट करतले. ते आमी तितके स्ट्रिक्ट करता. बट लोकल गायी ज्यो आहा पळय न्ही, ताका अजून हें जायना. तितून एकूच फक्त म्हणजे हांवें बजटान हांवें डिक्लेर केल्लें, लोकल गाय जो घरा कडेन पोसता ताज्या खातीरय आमी एक स्कीम तयार करता. ती स्कीम तयार केल्या म्हणजे फायनान्सांतल्यान आमी ते ऑलरेडी तेजी प्रपोज जावन आयिल्ली. ती गाय सुद्दां घरा कडेन सांबाळपाक जाय, म्हणजे जाका आमी कपिला गाय म्हणटा गोंयची. किंवा त्यो लोकल बाकीच्यो गायो हेंकाय जरी सांबाळ्ळे आसत म्हणजे एखादो शेतकार आपले तेंच्यांनी मात ते पोसूंक जाय, बांदून दवरूंक जाय, परत रस्त्यार सोडूंक जायना. तेकाय आमी सपोर्ट, फायनान्शियल सपोर्ट जो स्किमीच्या अंतर्गत करपाक जाय तो दिवपाक तयार आहा, त्या खातीर तो आमी दिता. स्पीकर सर, हांगा स्पेसिफीक इशू आहा की आमी कायदो करचो पडटलो. कायदो कित्याक करचो पडटलो हें आतां जें तूं उलयता तें डेरी फार्मिंगाक प्रमोट करपाच्यो खबऱ्यो त्यो म्हणना हांव. हांगा I am talking basically only of accidents. Accident जाता कोणा खातीर? एक्सिडंट जाता गाय रस्त्यार बसल्या म्हूण ताजे खातीर. गायचे ओनराचेर कांय एक्शन जायना, मनीस मरता आनी वता. तुवें कायदो प्रपोज, तुमी कायदे अशेच हाडटात मरे, फटफट करून हाडटा मरे. कितले कायदे हो हाडा मरे तुमी. तुमकां पडून ना दिसता लोक कोण मरता तांचे तांचे पडूं ना तुमकां. तुमकां फक्त कन्वर्जनाचे कायदे हाडटात. कायदो करा मरे तुमी. म्हाका करता म्हणून assurance सांगलें दिया. मरे, करता म्हणून सांगलें आमी. ना स्पीकर सर, अश्युरन्स दिया तुमी कायदो सर, ड्राफ्ट आमी करतले. फुडल्या सेशन जेन्ना जातलें पळय न्ही, तेन्ना आमी एक कायदो जो आहा पळय न्ही, तेच्या खातीर आनी ताका specially budget कायदो हेडूय जाय पडटलो तुका ती खबर आहा म्हाका. पंचायतीच्यान ताका जावचें ना बजेट तें. प्रोविजन सगळें करता एक आमी. government department हातूंत घेवचें डिपार्टमेंट पडटलें. तीन डिपार्टमेंटा भितर इनवॉल्व जाता. लोकल बॉडीज म्हणजे पंचायत आनी मुन्सिपालिटीज, वेटरनरी डिपार्टमेंट आनी माय होम डिपार्टमेंट. ना, आतां स्ट्रे डॉगाचेर कितें करता तूं? स्ट्रे डॉग म्हणटा तें तो सांगता तें आन्सर न्ही. स्ट्रे डॉग म्हणटा मल्टी डिपार्टमेंट अप्रोच जाय पडटलोच ताका. ताजें कितें करतलो तूं? स्ट्रे डॉगा खातीर ना जाल्यार आमी इतलें उलोवन कांय उमते स्ट्रे कोळशा. डॉगा खातीर क्लियर कट मंत्र्यान जशें उत्तर दिलां की आमी ऑलरेडी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन जे आतां एट प्रेझेंट एनजीओ जे काम करता, जेंच्यांनी स्ट्रे डॉगा खातीर होम सुरवात केला, ताका स्टरलायझेशन प्रोसेस ताजेर पॉलिसी ऑलरेडी आसा आमची, बट ती एक्झिस्टींग आनीक ताका कितें करपाक जाय पळय न्ही, ताजेर आमी पॉलिसी update. Speaker sir आसा. मुख्यमंत्र्याक खबर नाशिल्ली. कृष्णा साळकर. नाशिल्ली पॉलिसी परती करता म्हूण सांगली. तुमचो प्रश्न? आनी खंयची नवी करता तूं पॉलिसी? स्पीकर सर, हांव आमदाराक सांगूंक सोदतां की जी पॉलिसी आहा तेज्या बद्दल न्हू, हेज्या पेक्षा चड इफेक्टीव करपा खातीर प्रयत्न करता आमी. तेन्ना तुमकांय तुकाय आपयता, बाकीचे चार कोण आहा हांवें तुका आमच्या. सांगलें न्ही, म्हाका जो रिपोर्ट मेळ्ळा की तुमची बँडेड सोल्युशनां म्हणून. बँडेड म्हळ्यार ल्हान कट करतकर सोल्युशन ओवरऑल तूं सॉल्व करपाक सोदना म्हणून. स्पीकर सर, हांव आमदाराक सांगूंक सोदतां की ही सुरवात पयली एक मिटींग जाल्या रोखडीच मिटींग सक्सेस लाय आज. रोखडीच. आज मिटींग लाय, आज फिक्स कर मिटींग डेट. फिक्स करतलो आज. ना. आज कशें मिटींग करतले? डेट फिक्स कर मरे. फिक्स कितल्या करता आमदारांक इन्वॉल्व रोखडेच तुका सांगता आनी पॉलिसी आमी क्लियर करुया. तुजे ती तुकाय सर. कॉन्फिडन्सान घेता. Yes, Krishna Salkar. Star question 1A. एजे चार पांच सप्लिमेंटरी. बस, तूं सांग. Because sir, basically button press केल्लें तुवें. आमी एक प्रश्न घातलेलो LAQ 152 आनीक on 24 July 2024 आनी the LAQ was stating that the reporting person, department, body, owner, panchayats are directed or instructed to dispose the dead animal with proper care and by following the necessary protocols of disposal of dead carcass, म्हणजे जे मेल्याय ती गोरवां बी. आतां स्पीकर सर, मिनिस्टरान म्हाका सांगचें की the reporting person पण तुवें सांगिलां हो डिपार्टमेंट, बॉडी, ओनर, पंचायत, तांकां कितें एक्सपर्टीज आहाय ऑर नेसेसरी फॅसिलिटीज आहाय to dispose these dead bodies, whether you will look into setting up a cell and identifying certain places for disposable of these dead animals and body. कोण रिपोर्ट करता तो मागीर तें करूं वचना. What you have in your mind to this? This is a very important thing. जेन्ना मेलें गोरवां थिंगा थिंगा आसताय, then तुगे रिप्लाय प्रमाणे it is the reporting person, department, body, owner आनी पंचायत, बट तांकां ते एक्सपर्टीज ना, इक्विपमेंटूय ना. तुमी दिलें तांकां काडपा बी कितें प्रोविजन केलां? कांय केलें ना. So will you look into this, that will you set up a cell? Phone मान बाबा अमकें हें जालां, you have to set up a cell, identify places where these dead bodies can be taken and buried. Will you look into it? Speaker sir, हांव सांगूंक सोदतां की जो प्रश्न काडला, प्रॅक्टिकली आमी इतकीं वर्सां हे पंचायतीक म्युनिसिपालिटी सोंपयता आनी इफेक्टीव काम जायना, म्हणुनूच हो येदो मोठो प्रॉब्लम सुरू जाला. आनी ह्या खातिरूच आमी पंचायतीचेर डिपेंड ना जाता, लोकल सेल्फ बॉडीचेर ना जाता, डिपार्टमेंट, एनजीओ जे मोठ्या इंट्रस्टान काम करता तांकां घेवन हें सगळें नवी पॉलिसी पळय करता, तितून हेजेर आमी इनपूट करपाक जाय. तेन्ना हांव एलओपीक आपयता की तुमी आयकून घे, तुमी सद्या what stops you to just put a See, cell? हांव कितें सांगूंक फॉर सोदतां? दीस पर्टिक्युलर फोन नंबर आनी ते सेल घालपाक कितें आहा? न्ही, तेंच करता. सी हांव सांग पॉलिसी तुगे येत म्हळ्यार आतां पॉलिसी डिसरोबिंग ऑफ वुमना देड वरोस जाली, आमकां उतर दिलां हाडलें हे ती बिलू हाडना. Disrobing of woman. Speaker sir, जो लिडर ऑफ ऑपोजिशन सांगता पळय ते सगळे आतांच्या पॉलिसीनी. तुवें हाडना. स्पीकर सर, जो लिडर ऑफ ऑपोजिशन सांगता जे सेल कोर, सेल कोर एक. आयकून तरी घे. तूं जें सांगता हें आमचें सगळें कन्सिडर करपाचेच विचार आहा आनी जी पॉलिसी करता ही वॉर फुटिंगाक 100% इफेक्टीव जावपाक आनी हो प्रश्न जा येवपाक हें आमी सुरू केलां आनी थोड्या दिसांनी तुमकांय जेन्ना आपयता तेन्ना मातशें रिक्वेस्ट करून येवचें. आयडेंटिफाय केले जागे न्ही, तेन्ना उलोवपाक. आतां जेन्ना पॉलिसी करतले, जेन्ना आमचें सिटींग जातलें आनी जेन्ना गव्हर्मेंट जागो बीन खंय आहा जाल्यार वील सीट टुगेदर आनी फायनलायज the issue. Chief मिनिस्टराक इनवॉल्व कर, चीफ मिनिस्टराक इनवॉल्व कर. ताणें म्हणलां 25% एक्सिडंट जाता भटकते गोरवां खातीर म्हणून. ए वेंजे वेगस. तूं एकलो करनाका सी तें. ताका ऑनरेबल इनवॉल्व कर. मेंबराक आसा. सांगलाय स्पीकर सर हांवें. सेम स्पीकर. ना, जी दारोलकर. प्रश्न आहा हे स्ट्रे डॉग्स आनी कॅटल. स्ट्रे डॉग्स आतां आतां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलां पॉलिसी करप चालू आहा. म्हाजें एकूच क्वेश्चन आनी सजेशनूय, आतां जेन्ना स्ट्रे डॉग्स हे कित्याक वाडटात हो पयलो प्रश्न येता. आतां हे कंट्रोल कशें करप? आतां कंट्रोल खूब भशेन तुमी लोकल बॉडीज आनी हे ते कन्सर्न डिपार्टमेंट सगळ्यांक घेतले, पूण म्हाजें एकूच सजेशन तुना, जेन्ना कुत्रो कोणी पोसता, पेटो हाडटा, तेन्ना कंपल्सरी तुवें तुज्या एनिमल हजबंडरी रेजिस्टर्ड करपाक लाय आनी ताका चीप इन्सर्ट करपाक लाय, जेणे करून तो कळटलो कोण ओनर तो. हे कितें जाता, स्ट्रे डॉग्स कितें वाडटा, कोणूय कुत्रो हाडटा गांवठी, पोसता आनी ताका जेवण खाण घालता. अरे, तें बरें आहा भायले हाडटा तेंचे, आसा त्या कुत्र्यांचें कितें करतले? आसा त्या कुत्र्यांचे तुमी पॉलिसी करतातूच. प्रत्येकाक ओनर ठरोवचो पडलो म्हणजे मांद्र्यान कितल्या त्या कुत्र्यांचो ओनर सगळो. ना ना ना, हेचे फुडें हेचे जाणा आसतलो, प्रत्येक कुत्र्याक चीप घालतात आनी तेन्ना ओनर कळटा. Yes. So ते श्री फुडें दुर्गा जेन्ना फर्नांडीस. कुत्रे हे करतात तेन्ना तुमी ते कोण ओनर रुदाल, ते कंट्रोलान तुजो प्रश्न येतले. आसा? हे मातशें सजेशन घेवचें. स्पीकर सर, आदी इजिदोर म्हूण आसताले आनी हे इजिदोर कितें करताले, आख्ख्या गोंयान हे तुका अशी स्ट्रे गोरवां आसता जावं कोणाली शेतां खाता जावं रोडार आहा, हे इजिदोर तांकां दोत्ताले आनी तांकां कडेन असले पोंड कशे आसताले, कॅटल पोंड, आनी मागीर तांकां फायन फारीक करून तांकां वचचें पडटालें. तेच भाशेन एवरी पंचायतीक तर एक तीग मनीस धरपाचे, दोग जाण धरपाचे हे शिकोंक नासलेले गोरवांक धरपाक आनी एकलो धरपाचो कंप्लेन घेवपाक. हेतून कितें जातलें, एवरी पंचायतीन तर तीग जाण गेल्ले जाल्यार जॉबी क्रिएट जातले, कोण आमचे शिकोंक नासले तेंकांय जॉब मेवतले आनी तशेंच गोरवांचे कंट्रोलूय उरतलो. आनी गोरवांचें कितें जाता, जेन्ना ती हायवेचेर वयता, ब्रिजांचेर वयता, ती शिरगता, तेंकां भायर प्रश्न प्रश्न विचार तुजो तुजो. तेका लागून कितें आसा स्पीकर सर, हायवेक एक हेल्पलायन नंबर दवरूंक जाय आनीक एनजीओ खूब जाण आहा हेल्प करपाक आनी प्रश्न NGO चो तुजो- सपोर्ट घेवन तुका- करपाचें. तशेंच सुण्यांक, सुण्यांक स्पीकर सर, म्हाज्या फुड्यान एनजीओ येयलेले आहा, ते कितें म्हणटा, ते जेवण घालता आपल्या पयशे. तुजो प्रश्न ते कितें म्हणटा न्ही, तुजो प्रश्न कितें विचार. आनी इतलेंच सांगपाचें आहा की एक शेड थिंगा सुण्यांक बांदूंक जाय, कित्याक आमची आमची चडशी अशी कितें आसता, सुणीं आमची थोडी बरी आसता, थोडी एग्रेसीव आसता. तेका लागून कंपावंडेड एक शेड थिंगा बांदून दीत एवरी विलेजीन जाल्यार ते कॅर घेतले. श्री निलेश काब्राल, तुजो आज प्रश्न आसा. मिनिस्टर, की पयली पंचायत आनी लोकल बॉडी जे डॉमेस्टीक कुत्रे आसता, घरा घरचे कुत्रे आयडेंटिफाय करून स्ट्रे डॉगाचे कंपल्सरी बेल्ट घालतले विथ the tag, हो परतून सिस्टम चालू करपा जाय. इतलेंच हांव सजेशन दिता, बील कितें हाडटा तितूंत घाल की डॉमेस्टीक प्रायवेट कुत्रे जे आसता तांकां पयलीं कशें आसतालें, डॅग घालून टॅग लायताले आनी आयडेंटिफाय जाताले. चीप बीप तें बरें आहा, ते एटलिस्ट ते चालू करपा लायक. चीप करता म्हणल्यार खूब जालें, एटलिस्ट टॅग घालून लायसन्स दिवपाचें. हां, लायसन्स नंबर आसतलो, टॅग आसतलो आनी ते कुत्रे आयडेंटिफाय जाताले. ते आयडेंटिफाय जाल्यार ओनराची रिस्पॉन्सिबिलिटी, जे ओनराची रिस्पॉन्सिबिलिटी ना तेन्ना ते मारताले, पूण आतां पेटा नंतर ते बंद केला. सो तेका स्टेरिलायझेशन मागीर कशें करतले मिनिस्टरान करचें, अशें प्रश्न ना म्हजे, कांय सांगपाचें आसलेंच करतलो काय? स्पीकर सर, जशें सजेशन बेल्टाचें दिलां, एक्चुली हो कायदो पयलीं आसलो. हांव जेन्ना सरपंच जाल्लो 1998आन, 88आन, तेन्ना इवन सायकलीक सुद्दां लायसन पंचायतीचें काडचें पडटालें आनी तें लायसन कोणाक मेंबर उबे रावताले पळय तांकांय खबर आसना आपूण सायकल नांवार आहा म्हणून, आनी ते मागीर स्क्रुटिनारे डिसक्वॉलिफाय जाताले. हो कायदो ऑलरेडी आसलो, पूण तो आतां इम्प्लिमेंट ना. तेन्ना जेन्ना आमी आतां ही पॉलिसी करता तेन्ना we'll see how to do it with the विस्वासान सगळ्यांक घेवन करपाचो. Star question number 1, Shri Krishna Salkar. 1? 1A. 1A. Speaker sir, म्हजो पयली सप्लिमेंट्री आज म्हाका जें उत्तर मेळ्ळां तातूंत मंत्र्यान जें उत्तर दिलां तातूंत 36 नॅशनल मॅचीस तिलक मैदानाचेर जाल्यो 3 वर्सां भितर म्हणून रिप्लाय मेळ्ळा. म्हाका मंत्र्याक विचारपा जाय हाज्या अतिरिक्त आनी कितें थंय गेम्स जाल्या नाजाल्यार आनी कितें जालां थंय त्या कॉम्प्लेक्सान तिलक मैदानाचेर? स्पीकर सर, आमचे फिफा अंडर 17 ज्यो मॅचीस जाल्ल्यो आशिल्ल्यो त्या संदर्भान आमच्यो प्रॅक्टीस मॅची सुद्दां त्याच तिलक मैदानाचेर जाल्ल्यो आशिल्ल्यो. एक नॅदरलँड आनी इंडियाची आमची टीम जी आसा ती फ्रेंडली मॅच थंय जाल्ली आशिल्ली. ताच्या व्यतिरिक्त आमचे सेंट अंथनी हायस्कूल जें आसा, त्याच प्रमाणे सेंट अँड्रू हायर सेकंडरी आसा, जोझेफ इन्स्टिट्यूट आसा, football exhibition matches among the priest, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी उत्तर हांवें ऑलरेडी आदरणीय आमदाराक दिल्ले आसात. आनी त्याच प्रमाणे I league matches जाल्ले आसात आनी त्याच प्रमाणे आमच्यो नॅशनल गेम्स, नॅशनल गेम्सा खातीर तोवूय आमी ग्रावंड वापरलेलो आशिल्लो. स्पीकर सर, मंत्री स्वता एक स्पोर्ट्स पर्सन आसा आनी आज हे तांणी जें आन्सर दिला ताज्या प्रमाणे पळोवपाक गेले जाल्यार 365 दिसांतले अरावंड 30 दीस हो ground average on an average use जाला अशें हें जाता. स्पीकर सर, जेन्ना आज गव्हर्मेंट येदो मोठो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता ताजे हेतू कितें आसता की ताजो बेनिफीट पयलो म्हणटा तो सगळ्यांत प्रायोरिटी वायज गोंयकारांक मेळचो आनी मॅचिजूय जावच्यो, नॅशनल मॅचीस जावच्यो, आमच्या भुरग्यांक ते पळोवपाक मेळच्यो, तांकां इन्स्पिरेशन मेळचें, हें सगळें आसा. पूण गोंयकारांकूय ताजो बेनिफीट जावचो हे सगळ्यांत मोठो हेतू आसा. आज आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान वेगळ्यो वेगळ्यो हें काडल्या, म्हणजे फिट इंडिया मुवमेंट जावं, तुमी खेलो इंडिया मुवमेंट जावं, हाच्या अंतर्गत आमचो प्रायम मिनिस्टर जें स्वप्न पळयता म्हणजे 2047 एक विकसीत भारत जावचें म्हणून, तातूंत भितर आमची भुरगीं फीट जावचीं हो सगळ्यांत मेन हेतू आसा. आज आमी पळयतात की आमचें जें पॉप्युलेशन आसा तातूंतल्यान मेजॉरिटी एक तर यूथ आसा आनी भुरगीं आसा आनी हांकां सपोज तुमी स्ट्रॉंग करपाना जाल्यार म्हाका दिसता विकसीत भारत खंय तरी आमी फाटीं पडत. पूण त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन पयली म्हजी विनंती आसा की आज जेन्ना आमी स्कुलांनी बसून पळयता की आज पी टी खातीर एकूच एक क्लास आसता आनी तेय बी आवटडोर ना, आज सगळ्या स्कुलां कडेन प्ले ग्रावंड्स ना आनी त्या खातीर आवटडोर एक्टिविटी म्हणटा ती सगळी बंद जाल्या. आमी सगळे हांगा मेंबर्स जे हांगा हॉलान बसल्या, आमच्या ऑगस्ट हावजान बसल्या, ते खंय ना जाल्यार खंय आमी इंडिपेंडन्स डे खातीर सकाळी फुडें सगळे प्रोग्रामांक वता आनी आमी त्या प्रोग्रामांनी कितें पळयतात की आमची भुरगीं जी आसा यंग भुरगीं ती एक एकदां थंयच घुंवळून पडटा, म्हणजे सकाळीं सकाळीं फुडेंच. हाजें कारण कितें, एक तर फिजिकली एक्टिविटी ना, तांची इम्युनिटी डावन आसा, वेगळे वेगळे कारणां आसा. पूण म्हाका दिसता फिजिकल एक्टिविटी आज आमच्या खंयच्याच भुरग्याक आज तितली ना. एक तर ग्रावंडाचें कमीपण आसा, नाजाल्यार ग्रावंड आसून तिलक मैदाना सारकें तांकां यूज करपाक मेळना. सो म्हाका दिसता की खंय तरी सरकारान हाजेर गंभिर्यान विचार करपाक जाय आनी आज तिलक मैदान आमी 30 दीस यूज करता जाल्यार ताजे इतलो मोठो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करून 330 दीस तो खाली उरता. सो तो खाली कित्याक उरचो, तो वायट एलिफंट जावपाक ना. आनी त्या खातीर म्हजें सगळ्यांत पयली डिमांड आसा की हें जें आसा हें आमच्या गोंयकारां खातीर ओपन आसचें, not only for schools नाल्यार क्लब्स नाल्यार सोशल ऑर्गनायज, तांकां तर तुमी दिताच आनी तशेंय करता, पूण आमची जी भुरगीं आसा, म्हणजे म्हाका याद जाता आमच्या भुरगेपणान आमी स्कूल काबार जालें की आमी रोखडेच ते तिलक मैदानार वताले, तेन्नाय इंटरनॅशनल मॅचीस जाताल्यो थंय, नॅशनल मॅचीस सॉरी जाताल्यो थंय, आमचे साळगांवकार धेंपो थंयच प्रॅक्टीस करताले, थंयच बऱ्यो मॅचीस जाताल्यो. सो म्हजो पयलो एक प्रश्न हाका आसा, मिनिस्टराक आसा की आमच्या गोंयकाराच्या भुरग्यांक नाल्यार आमच्या स्कूल गोईंग भुरग्यांक ताजें बेनिफीट मेळटलें की ना? स्पीकर सर, आदरणीय आमदारान जे प्रश्न जो केल्लो आसा तशें आजून पर्यंत म्हज्या खात्या कडेन किंवा म्हज्या स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडेन तशें अजून पर्यंत तशें रिक्वेस्ट कांय आयलें ना. हो तुज्या प्रश्नाचें उत्तर जावन आसा. स्पीकर सर, म्हाकाय दिसता की आमची गोंयची भुरगीं जीं आसात तीं भुरगीं खेळोन सवरून आपले हेल्थाची पयलू काळजी घेवपाक जाय, तातूंत आमी तंतोतंत आमी 100% एग्री करता. परंतु फुडाकार घेणारो आसपाक जाय. आनी हो जो आमचें मैदान जें आसा स्पिकर सर, तें मैदान इंटरनॅशनल स्टँडर्ड ताजे प्रमाणे सगळ्यो कांय गोश्टी फॅसिलिटी थंय आमी अवेलेबल करून दिल्ल्यो आसात. आनी हो जें मैदान जें आसा तें मैदान फक्त फुटबॉल खेळा खातीर आज त्या तरेन जी फॅसिलिटी अवेलेबल करून आमी दिल्ली आसात. आदरणीय आमदारान जर फुडाकार जर घेतलो, फुडाकार घेतलो म्हणून जायना, ताजें मेंटेनन्स, कारण आज आमी बरेचश्या संपूर्ण गोंयान ज्या वेळाचेर आमी एक नजर मारता, अशे तरेचे आमचे कॉम्प्लेक्साचे भायर विविध विविध ग्रावंड्स आसात. त्या ग्रावंडाचेर आमी जर उगडे जर दवरले जाल्यार तातूंत तर जी परिस्थिती कशी निर्माण जाल्ली आसा ही आमी स्वताच्या उगड्या दोळ्यांनी आमी पळयलेली आसात. म्हणजे जबाबदारी जो पर्यंत घेणारो ना तो पर्यंत स्पिकर सर ही सगळी मागणी जी आसात ती आमी तशी कन्सिडर करपाकूच शकना. कारण हेजो अर्थ अशें न्ही की आमी टिळक मैदान जें आसा तें कोणाक ओपन करपाक शकना. अशें कितलेचशे तरेचे हांव नांवां घेतात. बेनावली आमी ग्रावंड दिल्लो आसा लोकल्सांक दिल्लो आसा, उतोर्डा सारकेलो आमी ग्रावंड दिल्लो आसा लोकल्सांक, तशी आमकां रिक्वेस्ट आयिल्ली आसा. आनी तेजें मेंटेनन्स करपाची जबाबदारी त्या एक तर त्या क्लबांनी घेतिल्ले आसात किंवा विलेज पंचायतीन घेतिल्ले आसात. हांगा तुजी म्युनिसिपालिटी भितर येता. जेदे वेळाचेर हो जो ग्रावंड जो आसा जेन्ना खरोखरूच तो जर लोकां खातीर जर आमकां जर ओपन जर करपाक जर जाय जाल्यार त्या अनुशंगान आमी बऱ्योचश्यो काही गोश्टी करपाक शकता. पूण तेजे खातीर आमी टायम आमी स्पेसिफाय करतले. आनी अशी जर रिक्वेस्ट जर आसा जाल्यार आदरणीय आमदारान आमच्या कार्यालया कडेन संपर्क सादचो. म्हाकाय खबर आसा तुका म्हाका कितें विचारपा आनी म्हजे कडेन तुका कितें उत्तर जाय. आमचे भुरगे ग्रूम करपा खातीर, तांकां नर्चर करपा खातीर आमी डेफिनेटली ह्या गोश्टीचेर आमी विचार करतले. कारण एंटायर गोंयान भितर जें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आज उबें केल्लें आसा speaker sir, it is meant for the people of Goa. आजच्या आमच्या तरणाट्या खातीर आसा. पूण दुख्खाची गजाल म्हाका अशी दिसता की आज भुरगे खेळपाचें सोडून जाणटेले आमचे कडेन बरेचशे फावटी वॉकिंगा खातीर, बाकीचे सगळे योगा खातीर आमचे कडेन ग्रावंड मागपा खातीर येता. पूण भुरग्यांची तशी अजून पर्यंत मानसिकते डेवलप जाल्ली ना. म्हजें अपील आहा सगळे म्हजे ह्या सभासद जे आसात तांच्यांनी भुरग्यांक स्पोर्ट्साक प्रमोट करचें. ज्यो ज्यो काही गोश्टी इन्फ्रास्ट्रक्चर किंवा फॅसिलिटी ज्यो आमचे कडेन ऑलरेडी एक्झिस्टींग ज्यो आसात, ज्यो एक्झिस्टींग फॅसिलिटी तांकां दिवपाचो आमचो हर तरेचो प्रयत्न आसतलो. हेजो अर्थ अशें न्ही की आमी काडटले आनी तुमचे कडेन दितले, पूण ताजी कुयदाद घेवप सुद्दां तितलीच जबाबदारी आहा. आदरणीय आमदारान ते जबाबदारी त्या ग्रावंडाची घेवची. ताजे खातीर जो कोण येतलो ताका आमी स्पेसिफीक टायम सुद्दां जर तसो जसो आमी बाकीच्या ग्रावंडा खातीर दिल्लो आसा स्पिकर सर, तसो सुद्दां आमी एक टायम ताका दिवपाक शकतात, 4:30 to 6:30 हेजे दरम्यान. पूण तांचे आयडेंटिटी कार्ड सुद्दां तितलीच मॅन्डेटरी आसतली. कारण ह्या वास्को सारकेल्या शहरान भितर बऱ्योचश्यो काही गोश्टी आमी पळयतात आनी ताजेर मागीर कोणाक ब्लेम करप कोणाक ना ब्लेम करप ह्यो सगळ्यो मागीर गेम जाता. तितून गेम जावपाक जायना म्हणून काही गोश्टी रेस्ट्रिक्शन सुद्दां आमकां हाडचें पडटलें, पण रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी घेवचें पडटलें. दुसरी गोश्ट कंटिन्यू करता आसतना एखाद वेळ थंय मॅचीस जर घेतले किंवा टुर्नामेंट जर घडोवन हाडटले जाल्यार टुर्नामेंटा खातीर तुमी स्पेसिफीक आमचे कडेन रितसर जो आमचो फॉर्मेट जो आसा तो फॉर्मेटान भितर तुमी अर्ज करून ताजी आमची प्रायर परमिशन घेवचें पडटलें. तिसरी गोश्ट आसा स्पिकर सर की एखाद वेळ आमचे सब्जॅक्ट टू the availability हांव म्हणटा, आमचो ग्रावंड एखादो I लिग्स जाता किंवा बाकीचे वेगळे वेगळे कार्यक्रम जाता किंवा थंय इव्हेंट घडोवन येतात, हे सगळ्यो काही गोश्टी जर करता आसतना तांकां प्रिपरेशन करपा खातीर ताजे पयलू आमकां 2 दीस जे आसात ते ग्रावंड तसो अवेलेबल करून दिवपा खातीर आमकां खूब डिफिकल्टी आसतलें. आतां एक्झॅक्टली आमदार कितें जाय ह्या तांणी सांगचें, त्या प्रमाणे हांव स्पेसिफीक तुका मुखार उत्तर दिता. स्पिकर सर, जे मंत्र्यान सांगलां तें कांय प्रमाणार बरोबर आसा, पुणून भुरगीं आज ग्रावंडार कित्याक येना तांकां विचारचे परस आमी तांकां ग्रावंड कितले दिल्या. वास्कोचेंच हांव उलयतां, आमचे कडेन ग्रावंड ना जाल्यार भुरगीं खेळपाक खंय वतलीं. आज आमचो MPT म्हणून एक ग्रावंड आशिल्लो जो म्हज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा आनी थंय सगळे भुरगे म्हणटा ते म्हणजे दीस रात थंय आसताले. म्हणजे इतलो थंय क्रिकेटीक म्हणजे इवन रणजी मॅचीस जावन जाल्यार ती बांदोडकर फुटबॉलाची ट्रॉफी जावन सगळे बऱ्यो बऱ्यो गेम्स थंय जाताल्यो. आज तो पळोवपाक गेलो जाल्यार सामको वायट अवस्थेन आसा. MPN ताजेर आपलो मालकी हक्क दवरला आनी थंय ग्रावंड सोडून ते आतां थंय ट्रक टर्मिनस करपाक सोदता. म्हणजे भुरग्यांच्या जाग्यांचेर तुमी एन्क्रोच करून ते ट्रक टर्मिनस करपाक सोदता. सो ती एक हें आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की तो पसून ग्रावंड आज GCA आज तो ग्रावंड आपूण मेनटेन करपा रेडी आसा. फक्त सरकारान खंय तरी एमपीए कडेन उलोवन तो ग्रावंड आमच्या ताब्यान घेवपा जाय. स्पिकर सर, कितेंय उलयलें आमी सांगलें जाल्यार पसून भुरग्यांक आज ग्रावंडार परत एकदां हाडप आनी तांकां फिजिकली फीट, आज फक्त शिक्षणान सामको बरो हें जालो म्हणून बरो भुरगो जायना, तो मेंटली फीट आसपा जाय, फिजिकली फीट आसपा जाय. आनी ताज्या खातीर मंत्र्यान जें सांगलां, हांव फुडाकार घेवपा रेडी आसा. आनी तुमचे कंडिशन्स आसा, तुमी सांगलें तुमच्यो मॅचीस केन्ना जाता ताजे 10 दीस पयलीं तुमी दिवं नाकात ग्रावंड कोणाकूच, तें मेंटेनन्स करया, ती जबाबदारी आमी घेवपाक शकता. पुणून म्हजो इतलोच रिक्वेस्ट, एक विनंती कशी, आमच्या भुरग्यांक तो ग्रावंड डिप्रायव करनाकात. आमी कित्याक तुमची कंडिशन्स आसा ती सगळी कंडिशन्स मान्य करपाक रेडी आसा, जबाबदारी घेवपाक रेडी आसा, पूण आमची हांगा हांगा बशिल्ले सगळ्या मेंबर्सांची आज जबाबदारी आसा की आमची भुरगीं मोबायलाचेर कमी आसून ग्रावंडार चड आसप आज काळाची गरज आसा, जाचे इफेक्ट्स आमकां थोड्या टायमान मोबायलाचेर उरत रावले जाल्यार कळटले. पूण त्या खातीर मंत्र्या कडेन मागता की हो ग्रावंड तुमी कंडिशन्स कितें आसा ती आमकां सांगची, आमी रेडी आसा, आमी जबाबदारी घेतात, पुणून प्लीज एक आमकां एश्युरन्स दिवचें की हांव म्हणटा की फुल्ली ओपन करनाकात, एकदम सामकें जाय ताका खेळपाचें अशें अशें करपाचें जोडून इल्ले फेज वायज आमी इल्ले इल्ले करून आमी जाता तितल्या भुरग्यांक थंय हाडपाचें करया. स्पिकर सर, म्हजें पयलेच भाशणान हांवें सांगिल्लें आसा की आमी भुरग्यां खातीर ग्रावंड आमी खंयचोच डिप्रायव केलें ना आनी मुखारूय करपाना. आनी म्हजे ह्या 2-2.5 वर्साच्या कार्यकर्ते भितर म्हाका दिसता मॅक्झिमम ग्रावंड जर कोणी जर ओपन जर केल्ले आसात जाल्यार पब्लिकाक बरेचशे ग्रावंड आमी ओपन करून दिल्ले आसात. आदरणीय आमदारान जो प्रश्न जो केल्लो आसा त्या प्रश्नाक ताणें आमकां रितसर प्रपोजल दिवचें, कशें कशें टर्म्स आनी कंडिशन आमी घालया आनी त्या प्रमाणे तांकां आमकां आमी दिवपाचें ताका हांव दिवपा ताका एश्योरन्स दिता, हातूंत कांय दुमत ना. पूण जबाबदारी इतलेच फावटी घेवपाक ताजें मेंटेनन्स आनी ताजें केअर मेन म्हणल्यार कितें आसा, हांव परत वता, हांव बरेचशे फावटी वता आसतना परत हांव आदरणीय आमदाराक हांव याद करून दिता, बरेचशे ग्रावंडाचेर आमी जर ओपन दवरले थंय वेगळे वेगळे म्हणजे सोऱ्याच्यो बाटल्यो थंय आसतात, बियरीचे कॅन्स आसतात, तातूंत भितर वेगळे वेगळे जे बॉटली वडयलेले आसतात, ही सगळी सुद्दां जबाबदारी घेवप ही त्याच फुडाकार घेणाऱ्याची आसा. आनी यदा कदाचीत फाल्यां सकाळीं आमी तुमकां ग्रावंड दिलो, हांव ह्याच शॉप फ्लोराचेर हांव ह्याच फ्लोराचेर हांव क्लियर करता, यदा कदाचीत आमी आमकां ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आडळ्यो जाल्यार आनी आनी आमचे कडेन ऑप्शन आसना, कारण ग्रावंड जर आमी ओपन जो केल्लो आसा तो क्लोज करपा खातीर हेजेरूय थोडोसो रितसर अभ्यास करून आमदारान प्रपोजल दिवचें, नाजाल्यार ताणेन जबाबदारी घेवची. आमी तुमच्या खातीर एक स्लॉट दितात जशें आमी बाकीच्या ग्रावंडा खातीर दिल्ले आसात त्या स्लॉटा प्रमाणे आमी काम करुया. पूण एकूच गोश्ट, हांव प्रत्येक म्हजे गोंयचे भुरगे जे आसात ते गोंयच्या भुरग्यांक प्रमोट करपा खातीर, तांकां डेवलप करपा खातीर जितले आमचे कडेन पॉसिबिलिटीज ज्यो आसात ते एक्सप्लोर करपाच्यो म्हजो प्रथम प्रायोरिटी जावन आसा. सर, म्हजो लास्ट म्हजो लास्ट सप्लिमेंटरी एकूच, म्हजो लास्ट सप्लिमेंटरी एक, हांवें मंत्र्यान उत्तर दिलां म्हाका की थंय लिकेजीस ज्यो आसा, हांव खरोखरच आभारी आसा तांचो, आमी लक्षांत हाडून दितकूच रोखडेच ताणें एस्टिमेट केलो. ह्यो एस्टिमेट जाल्यो, आतां म्हाका दिसता एक 8 दीस जाले एस्टिमेट जावन पसून. सो हें काम कितले बेगीन स्टार्ट जावंक शकता, कित्याक नाजाल्यार थंय डॅमेज चड जावंक शकता. Speaker sir, administrative approval already ताका दिल्लें आसात, विदीन 8 दीस भितर हांव तें टेंडर फ्लोट करता आनी आफ्टर हो सगळो प्रोसिजर जाले नंतर वर्क ऑर्डर जे वेळ ज्या दिसा आमी इशू करतले थंयच्यान 180 डेसा भितर आमी हो जो लिकेजीस किंवा जो रिपेर आमकां करपाक जाय तो पूर्ण करून घेवपाचें म्हजें ह्या सभागृहान उतर जावन आसा. स्पिकर सर, आनी एमपीटी ग्रावंडाचेर तुमी एमपीटी ग्रावंडाचेर तुमी अजून कांयच सांगू ना. ह्या एमपीटी ग्रावंडाचेर सद्या तरी म्हजे कडेन ताजें डिटेल म्हज्या हातान ना, पूण हो ग्रावंड जो आसा पळय न्ही तो आमच्या पजेशनाक आसा. तेजे फाटल्यान कितें जालें ताजें म्हाका खूब म्हाका दिसता आदरणीय आमचे मुरगांवच्या आमदारान सुद्दां हो विशय केल्लो आशिल्लो, डिमांडा वेळाचेर सुद्दां तुमी केल्लो आसा. डेफिनेटली हांव म्हज्या सगळ्या ऑफिसरां कडेन बसून ह्या संदर्भान चर्चा करतात आनी तो परत ग्रावंड घेवपाचो आमकां कितें पॉसिबिलिटी आहा त्यो पळयता आनी नंतर तुमकां हांव उत्तर दिता. आमी मागीर पर्सनली बसून मागीर उलोवन खबर करूं. निलेश काब्राल. आसा तें वाचलां आनी 180 डेजाचें तेणें क्लॅरिफिकेशन दिलां. म्हाका इतलेंच मागपाक जाय हेजे पयलीं कॉन्ट्रॅक्टर जे तिलक मैदान आतां कॉन्ट्रॅक्टर जातलो तयार आनी ते ओपन बीड आसता आनी ओपन बीड आसता कोणूच येवन बीड करता एज पर क्रायटेरिया. पूण हांवें पळयल्लें आसा की अशें आमच्या मतदारसंघान ग्रावंड आशिल्लो खंयचे तरी सिम्पलेक्स म्हूण कंपनीन घेतलो आनी तो म्हाका तुमी स्पिकर सर आसतना स्पोर्ट्स मिनिस्टरान तुमी कन्सल्टंट दिल्लो तो आज पसून ग्रावंड जायना स्पिकर सर. हांव फक्त मंत्र्याक रिक्वेस्ट करता, बाबा असले कॉन्ट्रॅक्टर जे काम करना तांकां डिबार्ड कर पयलीं, ना तूं तांकां ओपन दवरता आनी ते काम करना, फक्त कॉन्ट्रॅक्ट घेता आनी मागीर आमकां त्रास जाता. नाल्यार 180 डेज तुवें उतर दिल्लें आसा पळय. दिनेश बाब, हो क्वेश्चन ना, जो आसा प्रश्न ना, ताजे हाजे तोच पुरतो सांगता ताजे. सीमीत आसा. म्हळ्यार सर, म्हजे इंग्लिशीन उलयता जाल्यार तुका हांव, कोंकणी कळूंक ना ताका. Sir, Speaker sir, my thing is that he has promise 180 days on giving the work order. My thing, in his department there are contractors who have already taken works and who are not doing works. Are these contractors going to be debarred from taking works in his contract of 180 days of Tilak Maidan is my question to him, because from my past experiences, I'm telling him whether he will consider that these contractors who have defaulted in his sports department in doing various works will be debarred from this tender is my question to him, Speaker sir. Very, very plain question, Speaker sir. Speaker sir, प्रश्न आसा फक्त तिलक मैदानाच्या संदर्भात, तरी आसतना तुजें उत्तर दिवपाचो हांव प्रयत्न करता. जे हय, जें कितें 180 डेजां भितर हांवें काम पूर्ण करून घेतलो हें म्हगेलें ह्या फ्लोराचेर एश्युरन्स आसा, कारण हेजे पास्ट हांवें करून दाखयलेले आसात. नॅशनल गेम्साक आमी टायम दिवन सुद्दां तेजें पयलू काम करून घेणारे आमगेले स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आहा. आनी सपोज येदा कदाचीत खंयचो कॉन्ट्रॅक्टरान जर कितें जर असो विशय जर केलो जाल्यार ताका कायदेशीर नोटीस, ताजें काम सुद्दां टर्मिनेट करपा खातीर आमी ऑलरेडी घातिल्लें आसा. ताजें विटनस मॅडम डिलायला लोबो आहा. मॅडम आसा काय ना ते तांकां सांगपाक जाय, कारण Sir, बरेचशे जाणांक Speaker, खबर sir. ना. जेदे वेळाचेर हांवें हें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट घेतिल्लें आसा स्पीकर सर, तेदे वेळाचेर जेदे जेदे वेळाचेर म्हाका काही गोश्टी घेवपाक जाय त्यो त्यो हांवें प्रायोरिटी आनी हार्ड डिसिजन घेतिल्लें आसात. आनी कोणाकूय ह्या संदर्भात कितें जर सांगपाक जर आसा जाल्यार definitely I am going to support, कारण हांव प्रत्येक म्हजें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा तें म्हजें पर्सनल अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर घेवन हांव काम करता, कारण हांव कोणाचें हांगसर ला लाड बीड करपा खातीर हांव हांगसर आयलें ना. हांव लोकांच्या आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर. ते ते वावलो तुमी स्पीकर, हांव डायरेक्ट सांगता, लाड वेळा प्रश्न विचारला हांवें, फक्त स्पेसिफीक प्रश्न विचारला. जाला मरे, तुका स्पेसिफीक ना, ना, सांगला मरे. म्हाका I am going to get it done न्हू. ना, तशें न्ही, गेट it done, सी, तूं गेट it done तशें जायना. कायदो कितें सांगता की कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा कोणूय बीड करूं शकता. म्हाजें तुका स्पेसिफीक क्वेश्चन आसा की जे फाटले डिफॉल्ट केल्ले contractor, whether they will be part of this contract. हे प्रिस्पेक्ट तूं हेजेर लाड बाड करपाक ते मागीर पळया. हांवें स्पेसिफीक विचारला तुजे कडेन, कित्याक तुवें 180 डेज प्रॉमीस केला. सपोज जर कॉन्ट्रॅक्टर परतून तसलो फालतू मेवलो, तूं कसो ते प्रोसिजर 180 डेज लागता काडपाक ताका. Speaker sir, Sports Authority of Goa कडेन जितली कामां पयलू केल्लीं आशिल्लीं आनी ते जर डिफॉल्ट जर जाले आनी ताणें ह्या कामाक सुद्दां जर ताणें कोर्ट जर No, I'll केलें just mention now जाल्यार is there. जाल्यार if definitely problem ह्या विशयाचेर आमी म- म- फुडाकार घेतले आनी problem ताका डिबार करपाचो आमचो प्रयत्न आसता. Last question, Shri Ajit Really Arolkar. what the situation is, we have to just mention. Tilak मैदाना पुरतोच राव. मैदान वास्कोचेच सांगता हांव. स्पीकर सर, आतां आमच्या दाजी साळकारान आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक विचारलें, तेजें आन्सरूय दिला. तेंचे कडेन कोण एप्रोच जाल्या उपरांत ते डेफिनेटली परमिशन दिता म्हणटा. म्हाजो स्पेसिफीक एकूच प्रश्न आहा, तिलक मैदान वास्कोच सांगता, वास्कोचेच सांगता. वास्कोन तेचे इतले एथलीट आसतले, फुटबॉल प्लेयर आसतले, एथलेटीक पार्टिसिपेशन आसतले, जे खंयच्या खंयच्या फिल्डार डिसिप्लिनांनी आसतले. आतां तांकां जे एथलीट आहा तांकां जर प्रॅक्टीस करपाक जाय तुज्या ग्रावंडार तिलक मैदानाचेर मॉर्निंग इवनींग, जो school games, national games, state level participate जाता ते जे एथलीट आहा, तुजे कडेन ते लिस्ट आहा वास्कोचेच? हे इम्प्लिमेंट सगळ्या गोंयभर जाता सगळ्या ग्रावंडार. वास्कोचे तिलक मैदानाचे तुजे एंटायर ते लिस्ट आहा तुजे कडेन ओ आसा जाल्यार तांकां मेंबरशीप, म्हणजे थंयसर तुजे ग्रावंडाचेर जे ऑफिसर्स आहात ओ स्टाफ आहा तेचे कडेन लिस्ट आसा की ना आनी ते थंय येवपाक तेंचे आयडेंटिटी कार्ड केला की ना? कित्याक सांगता, आयज एथलीट्स जे आहात, जे जे डिफरंट डिसिप्लिनांनी पार्टिसिपेट जातात, तांकां खंय तरी आयज ग्रावंड मेळना आनी तांकां मॉर्निंग इवनींग सेशन्स इम्पॉर्टंट आसतात आनी तांकां ग्रावंड ओपन जायो. आतां ह्यो ओपन करपाक तुवें कितें प्रोविजन तेंच्या खातीर, एथलीट्सां खातीर केलां? स्पीकर सर, हांवें म्हाका दिसता ह्या प्रश्नाचें उत्तर ऑलरेडी दिल्लें आसा. हांवें म्हणिल्लें आसा स्पीकर सर की आज पर्यंत आमकां अशे तरेचे रिक्वेस्ट केन्ना कांय आयले ना. ना ना, एथलिटांचे रिक्वेस्टाक रावो नाका. एथलिटान तुजे कडेन रेकॉर्ड आसतलो डिपार्टमेंटान, खंय खंय स्कूल लेवल पार्टिसिपेट जाता तेका एथलीट रेकॉर्ड आहा, तो तुवें करून तांकां दिवपाचो. तूं तेंच्या रिक्वेस्टाचेर रावो नाका. ना ना, स्पीकर सर, हांवें ऑलरेडी म्हणिल्लें आसा की ग्रावंड जो आसा तो ओपन फॉर ऑल आसा, म्हज्या गोंयकारां खातीर आसा, एथलिट्सां खातीर आसा, भुरग्यां खातीर आसा. हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. अशें जर कितें जर प्रपोजल आसलें जाल्यार डेफिनेटली आमी अलाव करतले. हांवें म्हणिल्लें आहा, कंडिशन वायज आमी करतले. फाल्यां सकाळीं एथलीट जालो, आमी ताका ग्रावंड ओपन करून दिलो आनी ताणें त्या ग्रावंडाचेर सामकें बारा बिरेस्तार करपाचो प्रयत्न केलो, that athletes won't be allowed. आणि एक गोश्ट, तो तिलक मैदान जो आसा तो तिलक मैदान, स्पीकर सर, फुटबॉल ग्रावंड जावन आसा. ताजेर येवन कोणी म्हाका क्रिकेट जर मागली जाल्यार I won't be allowing that. कारण थंय पीच घालची पडटली फाल्यां सगळे ते स्पीकर सर, ते क्रिकेटीची गरज ना. हांव म्हणटा रनिंगेक कोण वयता. Definitely, Jogging- athletes are. ते स्पेसिफीक तूं आयडेंटिफाय कितें कर, मरे लिस्ट आमी? कर आनी तांकां ओपन दवर खेळपाक. म्हजे म्हजे प्रश्नाक हांवें उत्तर दिलां. क्रिकेटीचे हांगा ना. हांव तो फिटनस जर खंयच्या डिसिप्लिनान जाय, तो सकाळी येवन जॉगिंग करता, वॉकिंग करता, तारुलकार, तांकां एक बसून घ्या. लिस्ट डिपार्टमेंटांतल्यान घे आनी ते आयडी कार्ड करून तांकां ओपन दवर जे तांकां. तारुलकार, तर बसून सर, घ्या. हांवें म्हणलां ऑलरेडी आयडी कार्ड आमी मॅन्डेटरी करता आनी तुमचे खातीर आमी ओपन करता. फक्त तुमी टायम स्लॉट जो सांगपाचो, लास्ट आमी इव्हिनींग टायम आमी ऑलरेडी तुमी ऑलरेडी आदरणीय आमदाराक हांवें सांगिल्लें आसात की 4:30 to 6:30 the ground will be open for the public, subject to the complying of certain conditions it will be imposed by my department. Star question number 2, Shri Yuri Alemao. Speaker sir, star question number 2B. 2B. Speaker sir, answer is uploaded on the computer. Speaker sir, हो प्रश्न is relating to the Tourism Promotion Management and Regulation Act. Speaker sir, पयले सुवातेर म्हाका दिसता जें tourism numbers, if you see, basically seem to be dropping, specially, and tourism department is the only department that is the mainstay economy of the state today after the failure of agriculture and mining. That's because there are several issues. पयले सुवातेर आमकां जेन्ना आपयल्लें, एक लेटर येयल्ली, several, all the MLAs were called for a meeting when suggestions were still on from the people. I will not go on that aspect, but I would congratulate you by sending the bill to the public first. म्हाका दिसता this is ही प्रथा आसपाक जाय. जे बील पड आतां काल काल गायिल्लें आज येता, लोकां बी व्यू घेनाय, but you have to lead by example. That is the part that I congratulate you. That's because there are several parts. For instance, with regards to sustainable fee of the incoming tourist, this is basically not on the Speaker tourist sir, and- point of order. Speaker sir, bill discussion हांगा येवना. When introduced जावना bill, he cannot discuss on the bill which has not been introduced. The Speaker intent sir- कितें आसा, ताच्या खातीर reasoning कितें आसा, sir- he can ask me questions. Oh, yeah. But बरें. since I have not brought the bill here, No, I will don't ask ask you. me questions ask which you, are I'll pertaining give to the you bill. what, whatever reply I have based on what expenses you have done, I'm coming on that. मातशें राव. Speaker sir, J, there were several issues with regards to this. आतां गोवा tourism policy 2020 ही जेन्ना आयिल्ली in 2020, there was a saying that J independent tourism body आसतली, largely it was dominated by stakeholders and not the government. But if you look at the representatives, and it is said ki it looks more than a bureaucratic rather than professionals. Member secretary, CEO, these are not government appointees. Anik, you have tied, it should not be that they are all the members within your, whatever is proposed, Speaker sir, would be the apron or the strings of the minister. आतां Speaker sir, जायती चर्चा जाता. आज police department basically cannot handle the load, but whether getting into a parallel tourism safety force, whether this is the answer, because already there is a tourist police mu ahay, but whether getting this thing, finally the police will shake hands off with tourism locations, and this tourism safety force would be the real end of tourism. Ata, Speaker sir, coming to the point. Now, I have been given to understand in the annexures that you have given to us की पयले सुवातेर ही टुरिजम पॉलिसी जी पयली केल्ली 2020, तेजे तूं विरोध आहलो, बायलां आहलो तेन्ना, I got a verbatim. आतां कर्नाटका जे मनीस आयिल्ले, आतां now with this particular thing clear, clear Centre for Law, Entrepreneurship and Action Research of NALSAR, meaning National Academy of Legal Studies and Research School, University, Hyderabad. They are the people, Speaker sir, who basically has looked at this particular aspect of the new tourism thing that you plan to propose. And Speaker sir, an amount of 1 crore 37 lakhs in two phases are billed. You build the answers, if you look, Speaker sir, they are built in two phases. हें जें हें केलां, in स्पीकर साहेब, ताका पळय, ताणें इतली फूल सारांश सांगला. पयलो प्रश्न विचार ताका, विचार रे, उत्तर दिता. विचार. Point to point let him ना आस्क ना मी. ना, विचार रे. येदें व्हडलें करतलो आनी प्रश्नूच ना. अपोजिशन लिडर, अपोजिशन लिडर तुमी प्रश्न विचार मरे. विचार मरे. प्रश्न this is विचार. पर्टेनिंग टू that only no तूं. विचार मरे. विचार, विचार न्ही, प्रश्न विचार न्ही. You started from tourism count, you went somewhere else. We Now have to start. Ask मातशें one हें question, जावपा no, जाय. you can ask six questions, एक but एक ask one minute, एक by one. Minute, एक मिनिट. Because sir, आतां जेन्ना when we look at this, because sir, नाही नाही, अपोजिशन लिडर, अपोजिशन लिडर, पळय, My तुमकां उत्तर question is- दिल्लें आसा त्या संदर्भात आतां थोडेशें ब्रीफ इन्साद येदें व्हडलें speaker भाशण sir. करून तें प्रश्न विचार नाका. भाशण प्रश्न- न्ही केलें प्रश्न हांवें. विचार. हांवें भाशणू नाही, विचार हांवें म्हणटा fact आहाय ते हांव आतां सांगलें हांव speaker हाचोच sir. उल्लेख करना. डेली डेली तुमी येदो संदर्भ दिता. गेल ते आनी ते आज प्रश्न कित्याक उत्तर आज निमाण दीस मरे, सारकें तरी उलोवन दीस because sir, हेज मुखार उलोवपा मेळटा. प्रश्न विचार, म्हणून प्रश्न guarantee. विचार. बरें, आतां speaker sir, my question is, what criteria your department or the center of Naslar J Law School University, basically it's a law school university, was chosen to draft the Tourism Promotion and Management Bill. What was the criteria? Did the Tourism Ministry verify their past experience? If any of the center has drafted a bill on tourism related bill in the past, I again understand, Jay, from the annexures that I've seen, that the choice of this particular thing was made on nomination. Nomination basis, single source selection. So what is the source of this selection and nomination? Anik, what, you followed the question? Speaker sir, आमचे ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनान प्रश्न शेवटी नालसराचेर विचारला, but before that I would like to clarify his own doubts which he is having. Speaker sir, एक वाटेन ताणें सुरवात करता आसतना नंबर्स are dropping जेन्ना म्हणलें, numbers are not dropping, but in the insight of it that he has a fear and anxiety, as all of us as stakeholders have. आमच्या डिमांडा वेळार टुरिजमाचेर सगळ्यांनी आपापले विचार मांडले. कोणें सांगलें इलिगल टावट चल्ल्या, कोणें सांगलें धंदे चल्ल्या तुमी एक्शन घेना, कोणें म्हणलें की रस्त्यार कोण जेवण करता तुमी कांय एक्शन घेना. Speaker sir, tourism is not only a department आनी गोंया खातीर मायनिंगाक जेन्ना आशिल्ली तेन्ना मायनींग आशिल्ली. आज टुरिजम is a economy आनी टुरिजम इकॉनॉमी म्हणटकर we need to ensure that everything around it is taken care of. Speaker sir, आमचे हांगा आयच्या तारखेन कोविडाच्या मागीर जेन्ना we started talking differently, we realize that in the world of competitiveness we need to be there where the world is reaching as far as tourism is concern. आयच्या तारखेन स्पीकर सर, आमचे कडेन दोनूच लेजिस्लेशन्स आसा. The Goa, Daman and Diu Registration of Tourist Trade Act 1982, which provides for registration of people, persons, trades dealing with tourist to activities and for matters concerned with therewith. आणि दुसरो आसा speaker sir, the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Act 2001, which deals with protection and maintenance of the tourist places as notified from the by the government from time to time. हे दोन सोडले स्पीकर सर जाल्यार आमचे कडेन एक्ट हातान ना. आतां speaker sir, over the years, with so many advances which have happened in terms of technology, emergencies of new law, procedures, it is time, Speaker sir, that with these changing concepts and tourism practices, these acts have almost become obsolete. And that is why, Speaker sir, since they are not in consonance with the changing times, it is time for us to look at the current drawbacks in the current legislations. Speaker sir, आयच्या तारखेन करंट लेजिस्लेशन जेन्ना आमी म्हणटा ताका कोणो ना. आमी समज मॅल प्रॅक्टिसीचेर घेतले, इलिगल टावट्स तुमीच म्हणटात, एक्शन घेतले, कायदो दुरुस्त केल्लो ना. स्पीकर सर, इलिगलिटी ज्यो जाल्यो त्यो टायम बावंड आमी एक्शन घेवंक शकना. प्रोविजन्स आसा ते इनएडिक्वेट आसा आनी ताज्या खातीर टुरिजम सेक्टरा प्रमाणे आमकां करतले वाड जाल्यार हें बील हाडपाची गरज आसा. Speaker sir, ease of doing business आमी हाडलें खरें, पूण is of business हाडटकर mandatory condition जे थोडे आसा एक्टांनी ते आमकां थोडे चेंज करपाची गरज आसा. Tourist Places Maintenance and Protection Act 2001 was focused main on the nuisances, म्हणजे कोणें त्रास केलो जाल्यार, speaker sir, which amendment we did somewhere in 2022. तातूंत स्पीकर सर कितें केलें, जितले प्रॉब्लेम्स आसाले, प्रोहिबिशन्स जे आसा. Minister Bab, can you एक be minute, एक minute, let me let me complete. You अरे, I am asking you specifically on, I am asking you sir, I am on specifically my on feet. Nalsar. I am on my feet. Yeah, but you speak on Nalsar. That You was the came with a question. Story, I am coming with the answer Speak to your on story. Nalsar. Opposition I am leader coming to Nalsar. प्रश्न answer Speaker sir. Answer द्या, आन्सर द्या तुम्ही. Speaker sir, ताणें जो सारांश मांडला, बील नालसारा कडेन कशें आयलें आनी कित्याक आयलें तें येता न्ही, ताका मातसो पासियेंस घेवनी. स्पीकर सर, ताज्या खातीर युटिलायझेशन आमी कशें करप आनी ताज्या खातीर जो मेंटेनन्स एक्ट आसा ताज्या पेक्षा आमी प्रिजर्वेशन आनी मेंटेनन्सार कशें वचप ह्या खातीर एक्टाची दुरुस्ती गरज आसा. ह्या एक्टान, Speaker sir, when we talk about a unique culture, heritage, cuisine, we do not have anything that we can do to support these activities. Speaker sir, नवे टुरिझम एक्टिविटीज सुरू जाल्यो खऱ्यो, पूण नव्यो टुरिझम एक्टिविटीज तांकां provision of registration with department tourism ना. ताज्या खातीर मॉनिटरींग आनी सर्वीस स्टँडर्डेशन आमच्या कडेन जायना. आतां ह्यो सगळ्यो गजाली जातकच, स्पीकर सर, तर टुरिझम पॉलिसी प्रमाणे 2021आन, नोव्हेंबर 2021आन, the Goa Tourism Board, which he said is only of government. Speaker sir, I would like to clarify one part, that Goa Tourism Board, where chairman is Honorable CM, No. constitutes What is- constitutes Speaker sir. of equal members of the government and the industry. Answer दिना, Speaker sir. इंडस्ट्रीचे स प्रश्न विचार बरोबर. राव मरे. तुका वेळ दिता तुका. येता मरे. वेळ दिता न्ही. इंडस्ट्रीचे स विचार न्ही तुका. राव मरे. इंडस्ट्रीचे स मेंबर, स्पीकर सर, आणि एक्सपर्ट्स, इंडस्ट्री एक्सपर्ट चार, असे 10 जाण ते आणि आमचे 10 जाण म्हणून आणि CM heads it. 21 मेंबराची कमिटी आसा, विथ which Goa tourism बोर्डाच्या मागीर एम्पावर्ड कमिटीज आसा चार, again having equal representation, We were having talking equal about his representation of industry and government. आतां येता, स्पीकर सर, नालसराचेर. स्पीकर सर, ताणें पयलो मोडलो ताणें शब्द की we are spending 1.37 I crores. said it is billed. Check my Speaker words. Sir, the I said whole they have estimate billed. राव मरे. I said it is speaker sir, billed. Spending ताणें उलयलो, म्हणला. म्हाका उलोवंक दिनी, मागीर तूं उलय मरे. Let me talk. 1.37 crore म्हणलो, स्पीकर सर. 2021आन जेन्ना हे विशय सुरू जाले तेन्ना ही university, who has already got the expertise of doing centralised laws, पूर्ण देशान, स्पीकर सर, तिनूच आमच्यो एजन्सीज आसा, like this three or four universities who are experts in drafting such laws. When NALSAR came and met the tourism secretary then in 2021, the whole proposal was, Speaker sir, to study Goa Daman and Diu Registration Tourist Trade Act, Goa Registration of Tourist Trade Amendment Act 2019, the Registration of Tourist Trade Rules 85 and form thereunder, 2021 Amendment to Goa Daman and Diu Registration of Tourist Trade Act Rules 1985 and corrigendum to the same, the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Act 2001, the Tourism Shack Policy 19 to 22, Water Sports Policy 2012 to 2013, Tourism Policy 2021 आणि Goa Boat Rides and Water Sports Activities 2003 तुझ्या एनेक्शरान दिलां. हा हे सगळे जे गॅप्स आयडेंटिफाय केल्ले, स्पीकर सर, ताज्या खातीर we needed a agency to come on board and do a legislative drafting. जेन्ना विशय आमी लॉ डिपार्टमेंटा कडेन घेतलो, लॉ डिपार्टमेंटान सांगलें, drafting they will not do the law, let them come with a report. आतां universities which are specialised in this job, Speaker sir, तातूंत आमच्या नालसरान Merchant Shipping Bill 2021 तांणी ऑलरेडी केलां सेंटराचें. अपॉयंटमेंट लेटर, स्पीकर सर, तांकां already Minister of Shipping, Government of India, New Delhi, Ports बिलाक तांणी ड्राफ्ट केल्लें आसा. Marine Aid to Navigation Act 2021 आनी सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन तांणी केल्लें आसा. These are experts and it is a university, is a university which is only having law as a part and doing services to states and center. This is one of them specialized in these activities. जेन्ना ते गोंया येवन तांकां हें दिलें, Speaker sir, and they gave us the whole part of it, that is the time we went for nomination purpose. Nomination करता आसतना 1.37 crores न्ही, it is just 35 lakhs of the whole thing. तातूंत 35 lakhs, Speaker sir, ताजोय ब्रेकअप तुका दिता हांव. 8 लाख ताणें ओपेक्स म्हणजे येवपाचे सिटींग फीस ते सेपरेट दवरल्या. हांव दुसरें जाता, स्पीकर सर. ना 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 ना, you will get answer to your things. तूं 1.37 crores म्हणल्यार पळय कामाचें. तूं जितले एका तूं आपले चार पांच प्रश्न विचारता तो आन्सर आमचे आमचे इतले जाता. हा? हांवें इतले विचारला, नाही, तो इतले उलयता. तशें आतां नाही. चार Speaker मिनटां sir, प्रश्न एक ताणें जो प्रश्न विचारला ताजें उत्तर दिता. करता. Yes. मातशें एक minute. I will place here that what Speaker I sir, said, so phase 1.37 one, lakhs. Phase one was 35 lakhs plus taxes. Answer And what was phase two? Speaker sir, phase one was 35 lakhs plus taxes amounting to 41 Yes, lakhs. okay. Plus विचार- विचार 8 lakhs दुसरो. Plus 8 lakhs of operational Phase two, expenses. Phase two. Phase two, Speaker sir, अजून पर्यंत फायनान्शियल कोड घेवंकूय ना, फायनान्शियल आमी फायनलायजूय Sir, करूं ना. Phase two, I Speaker have sir. with me in your annexure, it says Speaker sir. 91 lakhs. I'll give it, Speaker place it here. sir, phase one makes this tourism bill come in the house. Phase 2 talks about only drafting of the rules. Speaker And any sir, amendment to the okay, rule, माझे बोस. which is the type of rule which is concerned, Speaker sir, Yes, taka, okay, okay. तू दुसरा प्रश्न 2.8 विचार. Lakhs to दुसरा प्रश्न 4.8 विचार lakhs तुझो. per amendment of the rule Yes, is the okay. amount which we are supposed to pay. दुसरा प्रश्न विचार तुझो. बोस पालय. सेकंड सब बोस क्वेश्चन पालय. विचार What is विचार the, तुझो. one, where did you get the figure for 1 crore 37 Bose lakhs? रे, बोस रे, I will give you the figure, I have it here. Speaker एक सर, एक लक्षात दवर, तूं एका प्रश्नान जर 10 प्रश्न विचारले जर जायत न्ही ताका उत्तर दितले. सारकें सारकें हें सारकें हें कोण माता सारकें फार. येस. एक प्रश्न विचार, एक उत्तर, 10 प्रश्न पॉयंटाचे विचार, 10 उत्तर माता. येता. आतां you just said that they are specialise people, NALSAR, whatever agency. NALSAR, NALSAR. NALSAR, yes okay. Yes. विचार विचार विचार. प्रश्न विचार. उलोवपाक दिना तूं. उलय म्हणटा, उलय म्हणटा. चार उतरां पासून उलय उलोवपाक म्हणटा न्ही, तुमी बेश्टे उलयतात. बेश्ट उलयना. ते प्रश्न विचार तुमकां आतां. स्पीकर सर, आतां तेणें सांगिल्लें की they are specialist and whatever. I am trying to tell the honourable minister, जें पयले सुवातेर I would like to correct, phase two of yours I was basically 91 lakhs it is propose, आनी phase one is 41 lakhs. आतां this is your reply that I have. तूं पण सांगता, if speaker sir, I have annexure D, annexure D page 8 9 in the 93rd meeting of Goa tourism board. ह्या मिटिंगेक speaker sir, 15 December 2022, if you look at the minutes, hey reply आम कालो दिले, पूण हांवें रात आचिलां, कितें आचिल तें सांगत तुका. I quote from the minutes. The minute says, drafting of acts or laws cannot be outsourced to external private agency. This particular was in your department, हें चोय हा. This is what you are saying that your law put in draft, but your department has told you. एक मिनट बोस, मातशें बोस. Speaker sir, my question is, why was the drafting of this law or bill was outsourced due to this agency, despite Goa Tourism Boardan जे दिल्लें हें contrary दिल्लें, हें तुवें चोयल्यार, I'll read it. It is said, when the proposal was referred to government for consideration, it was opined that drafting of act and laws cannot be outsourced to any external private legal agency. This is part of your annexure. So you are saying they are specialists, but the department itself said that they are not. They are from Hyderabad. One second. They must be into drafting merchant bills and whatever. In the past, inga bill पड आहले speaker sir, कर्नाटकाच्या मनशान गोंयच bill draft केलो, tourism policy 2020, and it had is miserably failed. Speaker sir, 2 मिनटां उरल्या. तो उलयत रावतलो काय हांव उलो? ओय रे बाबा, हांव मातशें बोस रे, बोस रे. विचार मरे प्रश्न. कित्याक डिस्टर्ब तुजो करता? प्रश्न विचार म्हणें तुका. 2 मिनटां उरल्या, पगा पगा पगा, कितें प्रश्न विचार. रामायण महाभारत सांगच्या पेक्षा प्रश्न विचार. रामायण रे, हांवें तुका सारकें हेजे माल प्रश्न मरे. विचार. म्हणून म्हणून सांगलें तुका प्रश्न विचार म्हणें तुका. स्पीकर सर, चोयल्यार हिंगा I believe you have use the word, you have use the word in your thing that they are taken for legislative research, policy assistance, for updating and consolidating legislative framework. This, speaker sir, हितून सारकें clear cut, it is absolutely clear cut that when the tourism department itself had said that you cannot get them on board. Number one, speaker sir, you are playing just with these words. Goa Speaker sir, point of order. Tourism बोर्डान सांगू ना, लॉ डिपार्टमेंटान सांगिल्लें. Speaker Check कर. sir. Noting check कर. Speaker sir, it हें डिस्कस जाल्लें टुरिझम डिपार्टमेंटा मिटिंगेक. Speaker sir, speaker sir, Speaker sir, NALSAR was approved from Goa Tourism Board itself. Speaker sir, Now, in 2021, agenda पड हा is for 2021 नोव्हेंबराची काढ आणि पळय. अरे when law said no, how did you take it? Yes, sir. Speaker तुजो सर, स्पेसिफीक प्रश्न विचार पळय. स्पेशलिस्ट तुगे मनशां हाडू सोदता. म्हाका संवय जाल्या. स्पीकर सर, संवय स्पीकर कोणाक सर, जायना. एका संवय जाल्या, गोल गोल. दोंगराच्या हातूंतल्यान हुनीर सोदपाची जाल्यार संवय हाका. मंत्री मंत्री बस बसून घे. दोंगर पोखरून हुनीर सोदपाची संवय जाल्या लिडर ऑपोजिशनाक. आमकां माननीय उत्तर मंत्री. दिवपाक जाय. स्पीकर सर, तुजो प्रश्न विचार पळय. म्हजो एक सिंपल प्रश्न कितें आसा? ते बसोय. स्पीकर सर, ते स्पीकर बसोय. आनी मातशें बस. 2 मिनटां उरल्या, let me reply to you. कितें उरलें? स्पीकर सर, तुजो स्पेसिफीक प्रश्न कितें आसा? Specific question, agenda for the third meeting of the Goa Tourism Board held on 15 December 2022 at 11 a.m. Speaker sir, हेजेर जरी तर तूं चोयल्यार प्रश्न कितें आसा? वेळ संपलो. प्रश्न स्पीकर सर, कितें फकणां चलयल्या? प्रश्न विचार नंबर स्पीकर सर, उत्तर दिवपाक जाय. स्पीकर सर, ताजो प्रश्न सादो आसा. स्पीकर सर, sir, agenda number speaker sir, I am on my feet. तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे हांव म्हाका नंबर रिप्लाय 8 हो कितें गुंडायता मातशें राव. स्पीकर सर, प्रश्न आहा की स्पीकर सर, स्पेसिफीक प्रश्न विचार न्ही. Speaker sir, drafting of a every new department, consolidated every legislation. department has its own When the tourism department itself has said that the proposal was referred to the government for consideration, And it was opined that drafting of Speaker sir, एक laws minute उरला. कितें भाशणां वाचता? cannot be. Speaker sir, allow me to express. Allow me to express. प्रश्न कळ्ळो तुका? कळ्ळो. कळ्ळो. ताका बसून सांग. ताका बसून सांग. 10 सेकंड उरल्या. आज Speaker sir, Speaker sir. हे हिंगा आज टुरिझम Speaker डिपार्टमेंटाच्या sir. नावान हो, म्हाका दिसता जो मनीस घोस्ट म्हणटा स्वता घोस्ट जावपाक पावला. माननीय सदस्य. आज हैदराबादाचे मनीस हाडले हे मनीस हिंगा कितें Speaker sir. पक्ष नेते. What is there Speaker sir, बसपाक जाय. तुजो प्रश्न उत्तर द्या. प्रश्न तुम्ही उत्तर द्या. डिपार्टमेंटाचे जेन्ना कामां आसता तो सेंटर आसूं स्टेट Basically, निक्सी वॉटराचेर we are able to put consultants in place. We have the mandate to put consultants in place. Answer नाका स्पीकर Speaker sir, तो आमी कितें expert गोल घेतले. आन्सराची सर आमी एक्सपर्ट घेतलो, प्रश्न रिपोर्ट विचारपाचो ना, तयार प्रश्न करपाक आयकून कायदो घेवपाचो ना. न्हय. प्रश्न कितें रिपोर्ट तयार करून लॉ डिपार्टमेंटान भेट केला. प्रश्नकाल हांगा सोंपता. गारवो करता ते. श्री प्रेमेन शेट कितें speaker sir? Zero hour. What are you talking? Premen Shet. When अरे your what now? department, Because sir, when your department जेन्ना आमी itself जेन्ना जेन्ना आमी घेता प्रश्नकाल हांगा सोंपता. दोघी जाण बसून घेत. said here in your प्रश्नकाल हांगा सोंपता. Where is the question? Not allowed. माननीय मंत्री. You have said your शीक मारचो आनी परत विचार. प्रश्नकाल हांगा सोंपता. All for half an hour discussion Premen विचार. शेट. प्रेमेन शेट. स्पीकर सर, अरे बाबा शिकोन येयले आमी, तुम चड शिकोन ना, शिकोन येयले. हा सादे आमी, सादे सर. आमी सादे, तूं भिनाका बोस. अपोजिशन लिडर बसून घेत. कित्याक एक दोघी जाण बसून घेत. प्रेमेन शेट. स्पीकर सर, प्रश्नकाल सोंपलो. Fear and anxiety in the minds of people, especially patients suffering from liver sickness. The patient, when referred to GMC, affected with the liver sickness are not getting proper treatment. Directing them to refer their cases to private hospital. Since there is no liver specialist doctor in GMC, the patient under poverty line are not afford to take treatment in private hospital due to high cost of fees and the medication, resulting patient without treatment lost their lives, which is a grave concern since GMC is running on top reputation under the able hands of our Honorable Health Minister, and therefore demand and request the Honorable Health Minister to kindly look into the matter to provide liver specialist doctor in GMC to relieve the fear and anxiety in the minds of patients in public interest. Because माननीय मंत्री मुख्यमंत्र्यान आन्सर दिवचे. स्पीकर सर, noted, हांव पळयता. श्री Alex Lawrence. Speaker sir, the paradox of interest-free loan by GEDC. Stamp paper, I think students, the attention of the House is drawn regards that student community and their parents need to execute one scheme bond on stamp paper worth 1.6% of the amount sanctioned on the interest-free loan by the Goa Education Development Corporation to pursue higher education in India and abroad. In the case of study of loan, about 8 lakhs are sanctioned. For these students need to shell out 12,800 rupees on stamp paper. This is besides the 500 rupees as processing fee and other legal fees. The total of it comes to 13,330. The action government intends to take to refund the aforesaid stamp paper worth 1.6% of the loan sanction as it is assistance and blessings from these affected students. This is an issue of stamp paper charged on a loan. If they could, if the government could come and waive off and help the student sir, हांव community. Check करता ते एड्युकेशन लोन जे भुरगे घेता त्यांच्या खातीरचो म्हणटा तो, बट हांव तरी सुद्दां हांव सगळ्या युनिफॉर्म सगळ्या भुरग्यांक एकूच हें आसपाक जाय. हांव चॅक करता आनी सांग. श्री संकल्प आमोणकर. Speaker, sir, attention of the House is drawn to the fact that Sri Damodar Bhajani Saptah at Vasco is completing its 125 glorious year this year. Vasco Saptah is not just a fair or a religious affair, but has deep religious, cultural and social relevance to the port town and has become a part of Goa cultural identity. It has connected communities and has become a reference point for hundreds of temples in the state to start the practice of Bhajani Saptah in their villages. It is a request to accord Vasco Bhajani Saptah the official status of cultural festival of Goa, as it completes historic milestone of 125 years and allot generous grants for organizing of the Saptah for celebrating its gender. Steps government intend to take in this regard. Noted, Speaker sir. Speaker sir, आमचे मुद्दाम सांगपाक सोदता, आयच्यान आमचो सप्ताक स्टार्ट जाता वास्कोचो आनी 125वो. हांव सगळ्या आमच्या आमदारांक, सगळ्यांक, कलिगांक आमचे 10 तारखेक दामबाबाचे आशिर्वाद घेवपाक लागून सगळ्यांक इनवायट. बरें, श्री Cruz Silva. Speaker sir, attention of the House is drawn as regard as in the minds of people of Mormugao Taluka and residents of colonies surrounding the Dabolim Airport due to the enforcement of obtaining NOC from Navy for any and all construction, even internal changes in existing structure, beside the direct impact on residents and local businesses and the economy. Even the functioning of panchayat and municipality is seriously affected by this arbitrary and unreasonable restriction. Steps taken intended to be taken by the government to resolve this issue. Shri Yuri Alemao. Noted. Speaker sir, attention of the House is drawn as regards as in the minds of students as Goa University has failed to process, update and deliver the mark sheets of students in time, consequently affecting the students here and also their career. Mr. Esley D'Souza, a resident of Cuncolim, has graduated from CES in the year 23. In 22, due to personal difficulty, he could not answer a 15 marks geography practical on the scheduled date, but he, however, answered it in the very next month and cleared the paper. University failed to update his mark sheet despite numerous letters from the Cuncolim College and several visits to the university since 2022. On 29th July 2024, a legal notice was issued to the university, which was received on 30th July 2024. And immediately within few hours of the notice received, they handed over the updated mark sheet. Mr. Esley D'Souza wishes to pursue law, but his admission in law is unlikely to happen, as mentioned by the college administration, since he furnished the updated mark sheet after the stipulated time period. By then, the seats were already full. It is noted that he scored 70 in the guclat marks exam and also graduated with marks more than required to get the admissions in law. Hence, it was due failure of Goa University to issue the updated mark sheet in time. This boy has to waste a whole year in getting admissions in professional colleges. It has been seen that there are 20 more than 20 law aspirants who are facing the same problem. It is the problem of the university that the mark sheet tem time दिल ना तेका admission जालना. His scores were high, and after sending in them a legal notice, they gave it immediately. For more than a year, they kept it pending. So हेजेर मुखेलमंत्री तुवें म्हाका दिसता you have to sort this. There are about 20 of these law students. How will you sort it? तुवें आम सांगचें. स्पीकर सर, हांव पयलीं युनिवर्सिटी आनी लॉ कॉलेज दोगांय कडेन उलयता आनी मागीर त्या उपरांत आतां एडमिशन मातशें कोण दिना. सेक्रेटरी एड्युकेशनाक हांव हें करता. It is not Dr. Jangan Shetty. 20 जाणां तो म्हटला कसो रिजॉल्व करपाचो तो पळयता. Yes, doctor Jangan Shetty. This is to bring to the attention of the House that there is increasing fear, frustration, anxiety, and apprehension in the mind of thousands of people of Goa who are working in government department on contractual basis, bar work charge basis, or any other contractual service arrangement in various government department. Example, meter reader for public work and electricity, teacher and teachers in school, technical institute, ITI, polytechnic, etc. Some of them have been in service to the government department for many years. They are requested to regularize their service and get absorbed in the government department. Request the government to come up with a comprehensive plan to regularize such contractual staff by the end of this financial year. Contractual खूब आसा ते. स्पीकर सर, बाय रूल आमी जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफा खातीर आसा पळय, तांकां आतां ऑलरेडी लीव दिवपाक सुरवात केल्या, बाकीचे तेंचे सगळे बेनिफिट्स दिवपाक सुरवात केल्या आनी according to the Supreme Court guideline तांकां आमी कन्फर्म करूंक शकना, बट जितके जाता तितके बेनिफिट्स जे आहा पळय ते सगळे बेनिफिट्स आमी तांकां दिता. Thank you. Ji Tarulkar Shri. Speaker sir, the attention of the House is drawn to the widespread damage of crops in Mandre constituency due to the recent incessant rains, which has left farmers in the state of disaster and anxiety. The extent of damage is immense, resulting in a huge loss for the farmers. The farmers require urgent assistance to compensate for their loss. The immediate step government intends to take in this regards. Yes, Shri Rudra Fernandes. Sir, गोंयांत 40 कॉन्स्टिट्युन्सी. आख्या गोंय म्हटलं. नो, मांद्रे आनी बाकीचे कॉन्स्टिट्युन्सी जे आसा, सरकारान सगळ्यांची पळय लॉस जाला, जावं कुळागरां, शेतां, सगळें. आमी गोंय एक तूं एकच हें करता, आमकां चाळीसूय लागता. आनी सी एमान सांगलां आमी तांकां गणेश चतुर्थीचे पयलू तांकां कितें दिवपाक जाय आमी सगळें दितले म्हणून. Don't worry. Thank you, thank you. Yes, Shri Rudra Fernandes उलयात. Fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz as the age-old arc culvert at Bondir Junction near Merce, Santa Cruz underpass has been buried under the National Highway number 66 service road, hereby blocking the waterway. What plans does the government have to resolve the same? Speaker sir, हिंगा एक ओल्ड कल्वर्ट आसलो, खूब आदलो, पुर्तुगेज टायम आयलो. तेज्या वयल्यान स्पीकर सर आतां सर्वीस रोड येयलेल्या कारणाक लागून तो चॉकअप जाला आनी उब्या दांड्यार म्हणल्यार थिंगा फाटल्यान शेतां आहा ती स्टॅग्नंट जाल्या तें उदीक आनी तें तर आतां करिना जाल्यार उदीक थिंगा घुसतलें. ताका लागून मागता सी एमा कडेन मातशें तें बरें बेगीनच्या बेगीन तर जालें जाल्यार आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटलें. आनी तो कल्वर्ट मातसो व्हडलोच बांदचो, कित्याक ऑपोजीट सायडीच्यान एक व्हडली पायपलायन गेल्ली आहा, ते पायपलायनीक मातशें सी एमान घेवचें. स्पीकर सर, हांव पीडब्ल्यूडीक सांगता. Shri Venzy Viegas. Thank you. Speaker sir, attention of the House is drawn as regards there is fear and anxiety in the minds of villagers and the people of Pacheco Wado in Majorda and Francis Pereira Wado in Utorda due to both Majorda and Utorda beaches being neglected. These are iconic beaches and places of tourist attraction, and now the entrance of both the beaches are in pathetic condition and no proper access. So people have to access the beach by passing through almost knee-length water, due to which local shack owners have to spend their own money to prepare temporary wooden bridges every year to make access for locals as well as for the tourists. No illumination as the mast doesn't function, leaving the area unsafe during late evening hours. Steps the government intends to take to bring peace in the minds of local villagers of Majorda and Utorda. Speaker sir. Engineer एकदा वचून पळोवपाक लायता, सांग तुमी. येस, शोक प्रस्ताव सभागृहात दवरता. सर्गेस्त फादर फ्रांसीस डी ब्रिटो हे एक आदरणीय व्यक्तिमत्व, साहित्यीक, पर्यावरण कार्यकर्ते आनी ह्या तांच्या समाजसेवेचे एक आदरणीय सदस्य. ताणें आपली जीण समाजाच्या सेवे खातीर तशेंच साहित्य आनी पर्यावरण संवर्धना खातीर ओंपली. तांकां मरण आयिल्लें आसा. सर्गेस्त डॉक्टर हरिचंद नागवेकर नामनेचे अर्थशास्त्रज्ञ, संशोधक, शिक्षक, लेखक, पत्रकार तशेंच कोंकणी भाशेचे आनी संस्कृतायेचे प्रस्तावक हांकां मरण आयिल्लें आसा. सर्गेस्त Shri Peter Barreto, the ex SGT air force हांकां भारत पाकिस्तान युद्धांत तांणी केल्ल्या सेवे खातीर तांकां सेना सेवा मेडल आनी रक्षा मेडल फावो जाल्लें आसा. ते आमदार वेन्झी वेगस हांचे माव आसात. शोक प्रस्ताव आमी सभागृहांत एकमतान मानून घेवयात. एक मिनीट तांकां श्रद्धांजली दिवया. बसून घेत. सभागृहात अभिनंदनाचे प्रस्ताव दवरता. हें सभागृह advocate general advocate Devidas Pangam, आदले एडवोकेट जनरल आनी हळदोण्याचे आमदार एडवोकेट कार्लूस अल्वारीस फेरेरा, आदले JMFC आनी सिव्हील कोर्टचे जज आनी संविधानीक तज्ञ एडवोकेट क्लियोफाद कुतिनो, पर्यावरणवादी एडवोकेट आनी गोवा फोंडचे सहसंस्थापक पद्मश्री नॉर्मा आल्वारीस आनी एडवोकेट संदेश पडियार हांचे मुंबय न्यायालयाचे सिनियर एडवोकेट म्हणून नेमणूक जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. हें सभागृह माननीय विरोधी पक्ष नेते युरी आरिमाव हांकां बेस्ट लेजिस्लेचर एवॉर्ड फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. हें सभागृह आमदार डॉक्टर दिव्या राणे हांकां बेस्ट इमर्जींग पॉलिटिशियन एवॉर्ड फावो जाल्ले बद्दल तांकां तांचें अभिनंदन करता. हें सभागृह कुमारी मनु भास्कर हांचें पॅरीस ऑलिम्पीक 2024 10 एम एर पिस्तोल प्रकारांत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. शुटिंगाक तांकां प्रकारांत ऑलिम्पिकांत पदक मेळोवपी ही पयलीच बायल मनीस आसा. हें सभागृह कुमारी मनु भास्कर आनी सरबज्योत सिंग हांचें पॅरीस ऑलिम्पीक 2024 हांकां 10 एम एर पिस्तोल विंगड संमिश्र पंगडाक प्रकारांत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. हें सभागृह कुमारी विनेश फोगाट हांचें पॅरीस ऑलिम्पीक सर्तींत 2024 हांगा कुस्ती प्रकारांत अंतीम फेरीत पावपी पयली भारतीय महिला जाल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. तांकां रौप्य पदक निश्चित जाल्लें आसा. हे अंतीम फेरीत सुवर्ण पदक खातीर तांची तांणी खेळ्ळी. हे सभागृह स्वप्नी कुसाळे हांचें पॅरीस ऑलिम्पीक 2024 हांगा 50 एम एर पिस्तोल प्रकारांत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. हें सभागृह कुडचडेचे डॉक्टर सतीश कुडचडकर नामनेचे लेप्रोस्कोपीक सर्जन आनी तेन्ना बहुआयामी व्यक्तिमत्व तांकां बिदनचंद्र रॉय पुरस्कार 2024 फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. हें सभागृह फादर जॉर्ज क्वार्डोज हांची कुडतरेच्या नोवार खाजनाचो भात शेतींत रुपांतर करपाचो एक अभिनव प्रयोग करून यशस्वी केल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. हें सभागृह श्री साईनाथ सोमनाथ उसकईकर हांचें ऑक्टोबर 2024 काजन रशिया हांगा जावपी शॉर्ट फिल्म सर्तींत खातीर तांणी the ministry of culture and republic Tatarstan हांणी निवड जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. ह्या स्पर्धे खातीर तांणी निवड जाल्ले एकमात्र तांचे भारतीय जावन आसात. हें सभागृह श्री शिवानंद दाभोळकर हांगा संगीत क्षेत्रांत बालगंधर्व संगीत रसीक मंडळ पुणे हांची कडल्यान भास्कर बुवा बखले पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. हें सभागृह महादेव हरमलकर हांगा नाट्य लेखन आनी संगीत क्षेत्रांत बालगंधर्व संगीत रसीक मंडळ पुणे हांचे कडच्यान अण्णा साहेब किर्लोस्कर पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. हें सभागृह कुमारी तानसी केरकर आनी कुमार सर्वेद गांवकर हांकां tourism ambassador universe competition Malaysia हांगा world kids princess and prince award फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. आमी ह्या स्पीकर सर, प्रबल विश्वास सावंत हाचो beach volleyball in for Indian university beach volleyball team हातूंत सिलेक्ट जाल्या बद्दल ताजें अभिनंदन करता. आनी त्याच बरोबर आमची खांडोळा गव्हर्मेंट कॉलेज हांची टीम तांकां नॅक एक्रेडिशन जाल्या बद्दल तांचें अभिनंदन. आमचो प्रस्ताव मानून घेतात. अभिनयाचो प्रस्ताव आमी एकमतान तांकां आमी धाडून दितात. पेपर्स टू बी लेट माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. Next, Atanasio Monserrate. Sir, I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. Calling attention Shri Sankalp Amonkar. Speaker, sir, attention of the House is drawn on the plight of the people of Mormugao constituency due to irregular PWD water supply for many days, due to which people are facing a lot of hardship and inconvenience. Sometimes there is no water for continuously for 3-4 days. At times there is water for just 1 or 2 hours, but with low pressure as a result. People residing in the higher altitude do not get water at all. The step government intend to take in this regard. Sir, water supply to the Marmagao constituency and 3 constituencies of the Marmagao Taluka maintained by the MBR at Verna. The supply from the 160 MLD WTP and 100 MLD WTP at Salaulim, as well as from 10 MLD pressure filter at Cuelim. The requirement of the Marmagao constituency is 12 MLD. There are the 3,542 numbers of the water connection in Marmagao constituency, 3,426 domestic and 116 non-domestic. The present supply level is 135 to 200 LPCD and against of the stipulated 135 LPCD as per norms. The present supply hours is varies from 2 to 4 hours in upper area Sada and up to the 12 hours the lower area Baina. There are no major complaints and regarding the water shortage recently, except the few localized complaints and which are mainly due to the coordinated services connection pipeline or services pipeline leakages, etc. All such complaints are attended immediately. The department has created a lot of storage facilities along with the pumping arrangements for the people residencing in the higher altitude of the Sada and surrounding areas. The details are as under. 5,000 to 300 cubic meter capacity GLR at PHE complex Sada, 650 and 150 cubic meter capacity OHR at PHE complex Sada, 2 numbers of the 800 cubic meter capacity GLR opposite to sub-jail Sada, 650 cubic meter capacity OHR opposite sub-jail Sada, 300 cubic meter capacity GLR at Midland Sada. In addition to above, 2 more ground level reservoir of 800 cubic meter capacity will be constructed shortly, for which the tender formalities are already completed. In order to improve the water supply system of the Marmagoa constituency and other part of the South Goa, the construction of the 100 MLD WTP at Sheldam, Sangem and under the SWSP is in progress. Additionally, the construction of the 20,000 cubic capacity MBR in progress at Verna. All those works and will be facilitated providing the additional water to the Marmagoa constituency and other constituencies of the Marmagoa Taluka and surrounding areas. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir, CM Honorable Chief Minister जे आन्सर दिला ते बरोबर आसा, बट स्पीकर सर मुद्दाम सांगपाक सोदता कित्याक उदक म्हणटा हे बेजीक नीड आमच्या सगळ्या लोकांक लागून. आनी खरें स्पीकर सर, जे आमचे मुर्मोगोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली आमचे जे Bogda area, jetty area, Sada area, harbour आनी देस्तेरो म्हणटा पळय, हांगा उदकाक लागून हे लोकांक खूब म्हणल्यार खूब त्रास जाता. आतां स्पीकर सर, म्हाका जे प्रमाणे उत्तर मेळ्ळा त्या प्रमाणे सांगलेलें आसा की तेंच्यांनी मान्य केल्लें आसा की 1-2 वरांक लागून उदक येता, केन्ना केन्ना 4 वरांक. ना सर, फक्त 1 वर ते 2 वर तेजे वयर उदक ते मेळना. ते बीन फातोडीचेर सकाळचे 6 सुमार 6 ते 7 पर्यंत या 7:30 पर्यंत आमकां उदक सप्लाय मेळटा फूल सडा, जेटीर, बोगद्याचेर, हर्बर. आनी तेजे उपरांत उदक म्हणटा तें मेळना. पयलीं बायणां 12 वरां उदक येतालें, आतां बायणां सुद्दां उदक आमकां फक्त 2 वरां येता. सो आयज अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा आनी फाटल्या दिसान दिसान दीस हो प्रॉब्लम वाडत आसा. पयलीं तरी इतलो उदकाचो प्रॉब्लम नासलो, बट ह्या दिसांनी चडूच वाडपाक लागलेलो आसा. जेन्ना जेन्ना आमी PWD इंजिनियराक मेळटा, तेंचे कडेन उलयता, लोक वचोन मेळटा, जाल्यार तेंचे एकूच आमकां आन्सर आसता, जे एक्सक्यूज दिता ते कित्याक आमकां लेस वॉटर आमी रिसीव केले from MBR at Verna and hence less water is Mormugao, तेज्या लागून कमी उदक मेळ्ळा. नाजाल्यार आमकां एक्सक्यूज दिता पावर फेलियर जाला एट सालोलेम डॅमा कडेन ऑर वेर्ना, तेज्या लागून उदक पंप करपाक मेळना. हांव म्हणटा कितें, जर उदक पंप करपाक लायट वयता तुमची, जाल्यार हांव ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक सांगपाक सोदता कितें थोडे जनरेटरच्या भितर इन्वेस्ट करुया. ते जनरेटर लायट ना जाल्यार एटलिस्ट जनरेटरान तरी पंप करपाक मेळटलें. स्पीकर सर, खरेंच तुमकां सांगता, 3-3, 4-4 दीस लोकांक ते उदक ना. लोक खरेंच त्रासान आसा थंयसर, कित्याक ते उदकाक लागून खूब प्रॉब्लम फेस जावपाक लागलेलो आसा. आनी आयज मुर्मोगोवा म्हणटा ते कितें आमकां मेन म्हणटा तो स्पॉट आसा तो वेर्णा, थंयसून आमकां दाबोली उदक सप्लाय येता, कुट्टाळे जाता, वास्को जाता, मुर्मोगोवा. आनी मुर्मोगोवा लास्ट पडटा, it is the tail of that taluka. So लास्टाक आसल्या कारणान आमकां थंयसर सगळे कडेन उदक पावता म्हटल्यार मुर्मोगोवा उदकूच पावना. हे सगळे जाण पंप आवट करून सगळे कॉन्स्टिट्युन्सी वता. Mormugao is always shortage of water. आयज आख्ख्या तालुकाक जी उदक लागता मुर्मोगांव तालुकान, it is almost 80 to 85 MLD जे आमकां लागता थंयसर, बट तितलें आमकां उदक थंय मेळना. आनी जे हिसपान आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलेलें आसा, third time discussion. Speaker sir, speaker sir एकूच मिनट, एकूच मिनट. स्पीकर सर, हे सगळ्यांक इम्पॉर्टंट आसा. आमकां जो twin 100 cubic metre ground level reservoir जो येवपाचो आसलेलो, 2 वर्सां जालीं आमी हेज्या फाटल्यान लागलेले आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हो बेगीनच्या बेगीन हो जर आमचो एक twin 100 cubic metre ground reservoir जर सड्याचेर जालो जाल्यार म्हाका दिसता आमचो थोडो इशू आसा उदकाचो हो सॉर्ट आवट जातलो. तेज्या लागून हांव मागता हेजेर मातशें बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवची म्हणून. Speaker sir, and concern towards my colleague Bob Sankalp, because म्हाका सदां मर्मगोवा पोर्ट आहा आनी हें गरजेचें, आनी हांव शिपींग बॅकग्रावंड म्हाकाय हुस्को जाता, हांव सदां म्हणटा तेका पोर्टान कितें करुया. सो म्हाका सदां His demand should be fulfilled and he should be given priority, Speaker sir, कित्याक he is more important. Okay. आनी Third म्हाका time सुद्दां discuss कित्याक जाला. इम्पॉर्टंट तें कळ्ळें सगल्यांकू कित्याक इम्पॉर्टंट तो. सो तेगे फुलफील करची डिमांड आनी बिफोर the next budget session तेगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी मर्मागोवा पोर्टांत आनी ते जाग्यार उदक फावो करचें, speaker sir. Anton Vaz. Speaker sir. Shri Anton Vaz. Antonas. Speaker sir, मोग दाखोवपाची गरज ना. सीएम सरान आतां आन्सर दिला की आमचे रिजर्वर जे कोरताली आसा थंयसर काम चालू. हांवें ती सायडीन वचोन पळयलां आनी तें काम चालू आसा. म्हाका इतलें विचारपाक जाय, हो रिजर्वर 800 क्युबीक मिटर जो येता तो आमच्या कोरताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन हो मुरमुगांव तालुका हो सफिशियंट आसा? ना ना सर, सर ते सांगता तो 800 क्युबीक मिटर तो मुरमागो फक्त आमकां दोगूय तो आमच्या लागून वेर्णा लागून सर तो तुमचो ऑलरेडी 10,000 आसा, तो 20,000 जावपाचो आसा सर थंयसर. सो तो 20,000चें काम चालू आसा, तो बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट जालो आसता आख्खे तालुकाक हेचो बेनिफीट. आनी मंत्री, मुख्यमंत्री एकदां जर रिजॉल्व करा तांचे प्रश्न ते. स्पीकर सर, थर्ड टायम discussion जाला ते. आमदार वेंझीबाब संकल्पाक खुपूच मोग दाखयता. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, Venzy बस, वेंझी बस, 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 वेंझी बस, बस. वेंझी बसून घे. बस तू, बस रे, सांगता बस. Yes. रे तू. वेंझी अरे बाब तू बस. बस, बसून घे. अरे बस तू. वेंझी वेगस, बसून घेत. तुझा डेव्हलपमेंट झालो मरे, झाला काय ना मागीर? ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे आयज आमच्या मुरमाव गोवान जे डेव्हलपमेंट जाला ते खूब जाल्लेलें आसा. ते बाबतींत रोड्साच्या बाबतीन आसा, इलेक्ट्रिसिटीच्या बाबतीन आसूं, आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर जो न्यू हॉस्पिटल येता पळय, it is a big achievement for the Mormugao constituency. हेज्या व्हडलो म्हाका आनी कांयच ना. सगळे मुरमागांवचे लोक एप्रिशिएट करता, इतलो व्हडलो आमकां थंयसर बेनिफीट मेळ्ळो. उदय, उदय. अरे घालताय. स्पीकर सर, आमी एकंदर जे आन्सर दिला तितून क्लियर कट मर्मगोवा आनी मार्मागोवा तालुका ह्या दोनूय हेज्या खातीर कशा पद्दतीन सोडयतलो तें सांगलां. बट आतां विचार करतालो तेजी जी ओवर OHR जी आसा पळय न्ही, ती दोन फावटी भरीत जाल्यार म्हाका दिसता तेजो विशय आनीक रिजॉल्व जावपाक शकता. हांव म्हाज्या कन्सर्न वॉटर सप्लाय सीईक इन्स्ट्रक्शन दिता की ताका पर्सनली मेळून खंयचो OHR जो दोनदा भरपाचो पळय तो एकदां डिसायड करून, म्हणजे स्पेसिफिकली तेजो टेल एंड आसल्या कारणान जो प्रॉब्लेम आसा पळय न्ही तो रिजॉल्व जातलो. बट एक आश्वस्त करता की मोठ्या प्रमाणात आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर जे चेंजीस करपाक घेतला, specially in the water supply, ते जर वॉटर एकदाचें वॉटर कंप्लीट जालें काय आंतोन वाज बाबालोय बी प्रॉब्लेम सुट्टलो आनी संकल्पालोय बी. वेंझीक तेंची चिंता करपाची गरज ना, मुख्यमंत्री आसा तेंची चिंता करपा खातीर. सर, Next three. फक्त एक एक हांव जें एड करपाक सोदता, सी, जायत आमकां on this assurance, I think third time it has been, I am not criticizing, but whatever assurances we, today the last day, assurances जे पण हांगा दिले, noted and what ever, म्हाका दिसता chief minister should make note, otherwise we is it, see. Speaker sir, हे सगळे सेशना जायत अश्युरन्स मेळ्ळे स्पीकर आमकां. सर, हांवें म्हाजे सेक्रेटरीज बसल्या भितर जे नोट करता ताज्या भायर हांवें सेक्रेटरी लेजिस्लेचराकूय There should be सांगलां, because- सगळ्यो डिपार्टमेंट वायज बरोवन काडून आमकां कन्सर्न मिनी म्हाका धाडून दी, so that I Can a make CC be sent to us also, the concerned MLAs of the issues raised? Issue raise केला तांकां धाडुया. Issue raised and जे assurance दिला ते- Next calling attention, Shri Shri Krishna Dharkar. कित्याक धाडून जाय? तुझ्या कडेन कृष्णा ऑलरेडी साळकर आसा ना. रेज केल्या ते. आतां संकल्प उदकाचो Yes. ताच्या कडेन आसा. उदकाचो जालें, फुडले फावटी आनी तरपाचो इतले आसा time म्हणून. उदका आनी फुडें वचया, तिसरो फुडें कसो वचया. येयल तो ते बी, प्रश्न? प्रत्येकान raise अर्थसंकल्पी केल्या अनुदान आसा, मागण्या वयली काडचे मागीर. भासाभास आनी मतदान 15वो दीस. आमी आतां आयच्या दिसाच्यो अनुदान मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया. मुख्यमंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 आनी 32 सभाघरात मांडच्यो. Speaker sir, on the Honorable. recommendation of the Honorable Governor, I would like to move demand number 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 and 32. दिल्ल्या वळेरे क्रमांक संबंदीत मागण्यांक सर्वश्रेष्ठ श्री युरी आलेमाव, श्री क्रूज सिल्वा, वेंझी वेगस, विजय सरदेसाय, विरेश बोरकर आनी कार्लूस हांणी आपल्यो कपास सुचोवण्यो मांडच्यो. Speaker sir, I would like to move cut motions listed against my name in the circulated list number 15. Next. Speaker, sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 15. Speaker, sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 15. Sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 15. Next. जालें, कोण उलयता? स्पीकर सर, आज 8 पर्यंत म्हाका दिसता डिमांडाचेर उलोवपाक सोंपोवपाक हांव जाय. पयलो उलयता. ताज्या उपरांत आमी बाकीचो गव्हर्मेंट बिजनेस हो 8:30 पर्यंत सोंपोवन मागीर हें करूया. बुलेटीन घायला. हा, बुलेटीन. बुलेटीन 8 o'clock. हा, हांव उलयता पयलो, पयलो उलय. उलयता. अर्द मिनट उरला फक्त, मागीर करप बरें. बरें. मागीर लंचा 8. Yes. We'll try to be brief. सभाघराचें कामकाज न्ही, अडीच एकूच मिनीट स्पीकर सर. म्हणजे 7:15 तुमी सोंपयत जाल्यार म्हाका 45 मिनिट्स दिल्यार पुरो, म्हणजे 8. तुगे आहाय तेंका मातशें उणो उलोवपा लाय. आमचे खूब कमी उलयताले. तुजे कितें जाला जाणा, तुमी 4 जाण अपोजिशन लिडर समजोंक लागले, एक न्हू. ते अरे, चारूय तुमगे जाण 45 बारजा minutes. मुखेलमंत्री आहाय. अरे, आमगे चार चार जाण जाण तुगे opposition- बारजा आहाय. ते स्पीकर सायडी सर, आहाय ते थंय सारके. 4 जाण ऑपोजिशन लिडर आज हे सेनापती कितें, बस. 12 जाण मुखेलमंत्री आहाय, एक एकलो एक एक खात्या स्पीकर सर, मुखेलमंत्री. हांगासर कितें जालां, हांगा कॉम्पिटिशन सुरू आसा. हांव तुमचे काय मदें तूं, आहा हांव काय कॉम्पिटिशन. तूं. सभाघराचें कामकाज अडीच पर्यंत स्थगीत करता. तूं सारकें चोय, थिंगा सायडी बसून आहाय ते.